लोकांनो उडविताची नावाड्या आम्ही नावाडानो तुतुरे वाजूया आम्ही संगीतकारानो मधुर गायन गाऊया आम्ही सगायकानो हालेलुया गाऊया आम्ही सर्व लोकांनो उडविताची नावाड्या आम्ही नावाडानो तुतुरे वाजूया आम्ही संगीतकारानो मधुर गायन गाऊया आम्ही सगायकानो हालेलुया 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 हालेलुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे. आमच्या आसमी आज जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समी वो आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो हांगा आसले आमकां हर एकल्याक दुस्मान म्हणले आसात गिनात सगळ्यांक दुस्मान म्हणले आनी हे दुस्मान आमी आमचे वैरी म्हणून दुस्मान म्हणून आमी तांकां पयस करता. पूण कोणाक सत कळी जाला कोणूच कोणाचो दुस्मान न्ही. सर्वांचो हर एकल्याचो दुस्मान एकलोच आनी तो जावन आसा सैतान ह्या देवसार. देखून तो तुजें म्हणजे आमचें झूज रक्तमासाच्या मनशा विरोध न्ही म्हणटा देवाचे उतर. आमी कोणाचो द्वेश करूं नजो कोणाचो आमी राग करूं नजो कोणाचेरच आमी पारीकपण घेवंक नजो. आनी जेन्ना आमकां हें सत उगडापें जाता की आमचो दुस्मान मासा रक्ताचो मनीस न्ही पूण तांचे मारिपात सगळ्या संवसाराक आड वाटेक वडटा. आदी मागासो तो महास्वरूप ताका म्हणटा देवसार ताका म्हणटा सैतान. तो जावन आसा तुजो आनी म्हजो आमचो दुस्मान. देखून सैतानाच्या कुतांत्र्यांत हांव तुमी पयस सराजे म्हणटा देवाचे उतर. सैतानाच्या ताळण्यांत हांव वटण्यांत हांव सैतान तुका आनी म्हाका आमकां हाडटा त्या आशेंत हांव आमी पयस सराजे. आनी हर एकल्यांनी तारान जोडिजे म्हणून मनीस जाल्यार हर एकल्याक जेची वळख जायजे म्हणून आमी हर एकल्या खातीर मागोवंक जाय. देखून आसता न्हू कोणाकी पळोवन या कोणा विशयान चिंतून कोणी कितें केलां म्हणलें मतीन दवरून कोणाचेर राग करचो नाका. बदलाक देवाचे उतार आमकां उलो दिता दुस्मानाचो मोग करा तुमकां दग दितल्या पासून मागा. देखून आयच्या दिसा ह्या पळय बलिदाना वेळार कोणी आमकां कश्ट दिलां दग दिलां ह्या कोणा मुखांत तो सैतान आमकां कश्ट दिता दग दिता आनी आमकां तो संबंध होगड्याचो करता. तांचे खातीर प्रत्येक तरान आमी मागूंक खुशी वरया आनी हे दोळपण्यान राग दवरून जेल्ल्या खातीर मात्र न्ही त्या पातका वरवीं देवाचो संबंध तशें पेल्याचो संबंध आमी होगडायलेल्या खातीर देवा लागचें एकामेक लागचें भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदुदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव मुसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत उसारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदांच हांव पार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्रां देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पदुदा देव आमची एकाकृत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. Sumia kaklutka, sumia kaklutka, Krista kaklutka, Krista kaklutka, sumia kaklutka, sumia kaklutka. महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी सर्व
सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्वोद्वेगार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोटन सोम्या देवा देवाची शिडी तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे वागणे बांधून घे कित्या पवित्रत्व सांगाती देवाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थूया सर्गेच्या आबो मोगळा बापा तुझो खरो मोग आनी असली मोग तुझ्या पुता मुखांतर तुवें आमकां दाखोवन दिलाय तो ह्या संवसारांत आसतना सर्वांसो ताणें मोग केलो दुस्मानासोय मोग केलो मात्र न्ही ताची निंदा करतल्यां पासत ते कितें करतात म्हणलें ते नेनान तांकां बोक्षी म्हणून प्रत्येक जाणां तांचे खातीर ताणें तुजी खाकलूत मागून मागणें केलें त्याच प्रमाणे आमी तुज्या खऱ्या भुरग्यांनी तुज्या सारकें मौन आनी तुज्या सारकें स्वरूप आपणावन आमच्या दुस्मनाचो मोग करूंक आनी आमकां वायट करतल्यां पासून मागूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सामुएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 26 1 तावन 25 पर्यंत Readings from the book of 1 Samuel, chapter 26, verses 1 to 25. दावीद परतून सावलाचो जीवन सयता जिफाचे मनीस गिबेयान सावलाशी आयले आनी म्हणाले दावीद जेशिमोना मुखल्या हकीला दोंगरार लिपून रावला देखून सावल उठलो आनी इस्रायलाच्या 3000 विंचून काडलेल्या मनशे सवें जिफाच्या अरण्यान दाविदाक सोदूंक भायर सरलो सावलान रस्ते देगीर आसलेल्या जेशिमोना मुखल्या हकीला दोंगरार तंबू मारलो सावल आपणाची पाट धरून अरण्याक आयला म्हूण आयकतच दाविदान गुप्तचरांक धाडले आनी सावल करेन सायला म्हूण ताका कळीत जालें दावीद भायर सरलो आनी सावलान तंबू मारलेल्या जाग्याक आयलो सावल आपल्या सेनापती सवें म्हणजे नेराच्या पुता अब्नेरा सवें न्हिदून आसलेलो जागो दाविदान पळयलो सावल शिबिरा भितर न्हिदून आसलो ताचे सैन्य ताचे भोंवतणी तंबू मारून आसलें दाविदान हित्तीत हाईमेलेका कडेन आनी जेरुयाच्या पुता जोआबाच्या भावा अभिशाय कडेन विचारलें म्हजे सवें शिबिरान सावलाशी कोण येता अभिशायन जाप दिली तुजे सवें हांव येता दावीद आनी अभिशाय रातच्या वेळार सावलाच्या सैन्याशी गेले आनी सावल शिबिरान न्हिदून आसलेलो तांणी पळयलो ताचो भालो ताचे तकले लागीं धरणीक तोपून दवरलो आनी अब्नेर आनी सैनीक ताचे भोंवतणी न्हिदून आसले अभिशायन दाविदाक म्हळें आज सर्वेस्परान तुज्या दुस्मनाक तुज्या हातान घाला हांव ताका आतां भाल्याच्या एकच मारान धरणीक किळायता हांवें ताका 2 पोटी मारची गरज पडची ना पूण दाविदान अभिशायक म्हळें ताका मारी नाका कित्याक सर्वेस्पराच्या अभिषिक्ताचेर हात उबारतल्याक ख्यास्त मेळनासतना वसत दाविदान फुडें उलोवन म्हळें जिवे सर्वेस्पराचो सपूत सर्वेस्पराचो ताका मारतलो वा ताणें मोरचो दीस येतलो वा तो झुजाक वतलो आनी ताचो नाश जातलो सर्वेस्पराच्या अभिषिक्ताचेर हात उबारूंक सर्वेस्पर म्हाका निर्मिना जावं पूण आतां ताचे तकले लागीं आसलेलो भालो आनी उदकाचो कळसो घे आनी आमी वचुया दाविदान सावलाचे तकले लागीं आसलेलो भालो आनी उदकाचो कळसो घेतलो आनी ते थंयचे गेले कोणीच हें पळयलें ना वा कोणाकच हें कळीत जालें ना वा कोणूच जागो जालो ना कित्याक ते न्हिदून आसले सर्वेस्परान धाडिल्ली गाड न्हीद तांचेर आयिल्ली दावीद उतरून पेले कुशीक गेलो आनी पयशिल्ल्या एका दोंगराच्या शिखराचेर उबो रावलो
तांचे मदें व्हड अंतर आसलें. दाविदान सैनिकांक आनी नेराच्या पुता अब्नेराक उलो मारून म्हळें, अब्नेर, तूं म्हाका जाप दिनाय? तेन्ना अब्नेरान जाप दिली, कोण तो म्हाका उलो मारता? दाविदान अब्नेराक म्हळें, तूं एक वीर न्हय? इस्रायेलान तुजे सारको कोण आसा? तर राया तुज्या दनयाची राखण तुवें कित्याक केली नाय? लोकां मदले एकल्यान वचून राया तुज्या दनयांक जीवशी मारूंक सोदलें. तुवें अशें केल्लें सारकें न्हय. जिवे सर्वेस्परसो सपूत तुका मरणाची शिक्षा फावो. कित्याक तुवें तुज्या दनयाची सर्वेस्पराच्या अभिशिक्ताची राखण करूंक नाय. वोस आनी पळय, रायाचे तकले लागीं आसलेलो ताचे बालो आनी उदकाचो कळसो खंय आसा? सावलाक दाविदाच्या ताळ्याची वळख मेळ्ळी आनी ताणें म्हळें, म्हजे पुत दाविदा, हो तुजो ताळो? दाविदान जाप दिली, वय राया म्हज्या दनया. ताणें फुडें उलोवन म्हळें, म्हजो दनया आपल्या सेवकाची पाट धरून कित्याक येता? हांवें कितें केलां? कसलो अपराध हांवें केला? आतां दया करून म्हजो दनी आपल्या सेवकाच्या उतरांक कान दिवं. सर्वेस्परान तुका म्हजे विरोध चाळयलो जाल्यार तो एक बलिदान स्विकार करूं. पूण मनशांनी तर सर्वेस्परा मुखार तो शिरा पडलेलो जावं. कित्याक ताणें म्हाका आज सर्वेस्पराच्या दैजाच्या वांट्यांतलो भायर धांवडायला म्हणून वोस हेर देवांची सेवा कर. म्हजें रगत सर्वेस्पराचे सद्रेतावन पयस धरणीर पडूंक दिनाका. कित्याक दोंगरा रेखा तिताराची शिकार करतले एका मनशा भाशेन इस्रायलाचो राय एक सुरी हुलूक सोदूंक भायर सरला. तेन्ना सावलान म्हळें, हांवें पाताक केलें. म्हज्या पुता दाविदा, पाटी ये. हांव तुका परतून वायट करचो ना. कित्याक आज तुवें म्हजो जीव मोलादीक म्हूण लेखलोय. हांव खरेंच एक मूर्ख जावन आसलो आनी हांवें एक व्हड चूक केली. दाविदान जाप दिली, हांगा आसा रायाचो बालो, तरणाट्या मदलो कोणीय एकलो येवन तो व्हरूं. सर्वेस्पर हरेकल्याक ताच्या नितीवनपणाचें आनी विश्वासीपणाचें फळ दिता. कित्याक सर्वेस्परान तुका आज म्हज्या हातान घालो, पूण सर्वेस्पराच्या अभिशिक्ताचेर हांवें म्हजो हात उबारलो ना. जशें आज हांवें तुजो जीव मोलादीक म्हूण लेखलो, तशें सर्वेस्पर म्हजो जीव मोलादीक म्हूण लेखूं आनी म्हाका सर संकटांतलो निवारूं. तेन्ना सावलान दाविदाक म्हळें, सदैव तूं म्हज्या पुता दाविदा, तूं जायतीं कार्यां करतलोय आनी तूं सुफळ जातलोय. दावीद आपल्या वाटेक लागलो आनी सावल आपल्या जाग्याक गेलो. देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार. काळजान मोकर देवासो, सगळ्या मोनान आयकाळो सोम्यासो. सगळ्या काळजान मोकर देवासो, सगळ्या मोनान आयकाळो सोम्यासो. मोकर देवासो, मोकर जेजूसो, मोकर पवित्रत्म्यासो. मोकर देवासो, मोकर जेजूसो, मोकर पवित्रत्म्यासो. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो, ताणें त्याग केलो आपल्या कुशीसो. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो, ताणें त्याग केलो आपल्या कुशीसो. वावरलो बरे करून तो गेलो, मोग केलो आम्हा सर्वांचो. 1 Corinthians 15 45 to 49. पयल्या मनशाक आदावाक देवान एक जिवो मनीस केलो. निमाण्या आदावाक ताणें जिवी दिवपी आत्मो केलो. पूण पयलो आयलो तो पवित्र आत्म्याच्या जिवान जिवो जाल्लो मनीस न्हय, पूण फकत स्वयंबाच्या जिवान जिवो उणें मोलाचो तो. उपरांत की तो अदीक म्हत्वाचो आयलो पवित्र आत्म्याच्या जिवान जिवो जाल्लो मनीस. पूण पयलो मनीस जमनीतावन घडलेलो तो मातयेचो, दुसरो मनीस स्वर्गीचो. जसो तो पयलो मातयेचो तशी मातयेची ती ताची सारकी, आनी जसो हो दुसरो स्वर्गीचो तशी स्वर्गीची ती हेच सारकी.
देवाचें उतर हे देवाचे वडुपकार जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्र सौम्या तो सर्गी बापा सो आयलोय दाखो तो मोक्ता सो सौम्या तो जीवित दिवसो सर्वांग स्पिरितान परसो जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्र सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 6 आणि वळो 20 आणि 7 तावन 30 आणि 8 पर्यंत सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 6 वर्सेस 27 to 38 दुस्मानाचो मोग पूण म्हाका कान दितल्या तुमकां हांव सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा तुमकां द्वेश दितल्यांक बरें करा तुमकां शिरपतल्यांक आशिर्वाद दिया तुमची निंदा करतल्या पासत मागा तुका एका पोल्यार मारतल्याक दुसरोय पोलो दाखय तुजो शेलो कान व्हरतल्याक तुजो दोगलोय व्हरूंक आडय नाका तुजे लागचें विचारतल्या हर एकल्याक दी आनी तुजें म्हणून कितें आसा तें कोणी काड वरीच जाल्यार ताचे लागचें पाठी विचारी नाका हेरांनी तुमचें तें कशें चला जाय म्हणून तुमी अपेक्षितात तशें तुमी तांचे थंय चला तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळात पत्की आपणाचो मोग करतल्यांचो मोग करतात न्हय तुमकां बरें करतल्यांक मात्र तुमी बरें करचें जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळात पत्की तशें करतात न्हय जांचे कडचें पाटी मेळटलें म्हणून तुमकां भरवसो आसा तांकां मात्र तुमी उश्णें दिवचें जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळात आपणें दिल्लें तितलेंच आपणाक पाटी मेळटलें म्हणून चिंतून पत्की एकामेका उश्णें दितात पूण तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा तांकां बरें करा पाटी घेवची आशा नासता उश्णें दिया तवळ उदंड जावंक पावतलो तुमचो प्रतिफळ तुमी जातल्यात भुरगीं परमोन्नत देवाची कित्याक तो अनुपकार्यां आनी कोठ्यांतय दयाळ देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जाया हेरांची जट्टी करिनाकात आनी तुमची जट्टी जावची ना हेरांचेर अपराधी म्हणून पैसाल दिनाकात आनी तुमचेर अपराधी म्हणून पैसाल जावचें ना हेरांक बक्षिया आनी तुमकांय बॉक्सांनी मेळटलें हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले बरत्या मापान धामून हालोवन आनी भरोवन ओमताशें मेजून तुमच्या लेसान घालतले ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दितले देवाचें उतर हें वाखडणे तुका क्रिस्ता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा तांकां बरें करा बऱ्या गवळ्याक जेजूक बऱ्या मेस्त्रीक जेजूक स्विकार करून बरें जिवीत जियोंक आनी बरें करूंक कशें व्हरतल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान कालच सांजेर हांगा 2 दिसांच्या रेत्रेक आयिल्ल्या गोंयकार भावा पैकी एकल्यान म्हाका म्हळें 3-4 म्हयन्या पयलीं हांगा वस्ते रेत्रेक ती आयिल्ली कुटुंबा समेत 4-5 जाणां ती आयिल्ली आनी हांगा त्या दीस वस्ते रेत्रेन सुमार 50 आनी 9 जाणां आसलीं आनी तांणी काल उडास काडलो त्या वस्ते रेत्रेन आवय आनी एक पूत आसलो ल्हानसो पूत न्ही प्राय जाल्लो पूत आनी प्रायवंत आवय
पूण हांगा 5 दीस रितीर आवय आनी पूत सांगात आसल्या रे आवय पुता कडेन जावन पूत आवय कडेन जावन उलयनातली एकामेका ती उलयनातली पूण रितीरेच्या 4थ्या दिसा हांगासर बॉक्सनाची शिकोवणाय केल्या उपरांत तस भावन म्हाका सांगलें त्या पुतान वचून आवयक पोटलून धरलें खंय आनी तिच्या पांयांक पडून बॉक्साने मागलें खंय ते दळ पर्यंत आवय आनी पूत एकामेका उलयनातली आवयक पूत दुस्मान आनी पुताक आवय दुस्मान तुमकां हांगा बसयल्ल्यांक कितले दुस्मान आसात म्हणल्यार तुमी ती एक घडी चिंतून पळया तुमी जाणात 2009 इसवेंत जाल्लें कराळ घडीत म्हज्या जिवितांत कोणाक कांयच वायट हांवें करूंक ना जाल्यार जायते म्हजेर उपराटले जायत्यांनी घडपाक गेलें खबऱ्यो केल्यो आनी जायत्यांक मागण्याक येनाशें केलें रितीरेक येनाशें केलें जाल्यार हांव शांत रावलो फाटल्या 2 वर्सांनी तुमी जाणात गे हांवें आपोवन न्ही या कोणें तांणी आपोवन हाडल्या वरवीं न्ही कोण म्हजे विरोध आसले त्यात संस्थेचे सरीसुमार हांगा एकच पोटी न्ही एक पोटी दोग एक पोटी तेग एक एकलो अशें म्हणून फाटल्या 2 वर्सांनी सरीसुमार 14 जण याजक हांगासर म्हाका मेळूंक आयिल्ले आयिल्ल्या हर एकल्याक हांवें मोगाचो स्वागत केलो तांकां बरें करून सगळें दाखयलें बरें करून तांकां मेजार बसयलें बऱ्यांतली बरी कॉफी या च्या करून दिवन बरें करून तांकां दादोशिकान धाडलें मात्र न्ही तांतल्या 14 जाणां पैकी एक 2 या 3 पावटी एक 2 जण एक पावटी एकलो एक पावटी तेग जण अशें मेळून दनपार म्हज्या सांगाता बसोवन बऱ्यांतलें बरें जेवण करनी गेले तांकां म्हजेर राग आसा जावंक पुरो हांवें सांगलां ते म्हजे दुस्मान न्ही हांव तांचो दुस्मान जावंक पुरो पूण म्हाका ते म्हजे दुस्मान न्ही तांणी म्हाका बोगसूंक ना जावंक पुरो पूण हांवें हें गरजेचें बाब बोगसनातल्याक समाधान ना बोगसिल्ल्याक देखून हांगा बसतरे तरे वेळा हांवें सांगलां हेरांक तुवें बक्षिजय न्ही तांकां बॉक्सान्याक ते पात्र म्हणून हेरांक तुवें बक्षिजय तुवें तुजें समाधान सांबाळिजय म्हणून Forgive others not that they deserve forgiveness. Forgive others because you deserve peace. तुका समाधान जाय तुका संतोष जाय तुका भलायकी जाय तुजो संबंध देवा कडेन तुजो संबंध पेल्या कडेन सारको आसा जाय तुज्या आत्म्याच्या बाच्यावे खातीर आज सारकें आमकां कळटलें आज आमकां सारकें कळटलें ही दुस्मान काय दवरून वो राग होगे मोसोर द्वेश दवरून फारीकपणाची बोगना दवरून आमी जियेता तर ना सामसो भाव भयणीनो न्ही आमच्या दुस्मानाचो देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता लुकाचो शुभ वर्तमान आनी हांव स्वर 6 वळ 20 आनी 7 तावन 30 आनी 8 पर्यंत पयलें वयर कितें बरयलां दुस्मानाचो मोग दुस्मानाचो मोग कोणाचो मोग मातेवाच्या वांजेलांत हांव 5 वळो 40 आनी 3 आनी 4 मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 43-44 अशें सांगले तुमी आयकलां अशें सांगलें पुर्वजांनी तुमकां सांगलां तुमच्या मालगड्यांनी तुमकां सांगलां आतांय सांगतात कितें सांगतात तुज्या पेल्याचो मोग कर पेल्याचो मोग कर तुका वळखल्ल्याचो मोग कर तुजो मोग करतल्यांचो मोग कर तुका आदार दिल्ल्याचो मोग कर तुका सांगात दितल्यांचो मोग कर तुका कुमक करतल्यांचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेश कर दुस्मानाचो द्वेश कर म्हणून कोणा पुर्वजांनी सांगले तुमी आयकला पूण हांव तुमकां सांगता येजू सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्या पसत मागा दग दितल्या पासत मागा दुस्मानाचो मोग करा आनी दग दितल्या पासत मागा कोणे सांगला जेजून मोग केलो मनशा खोळासो ताणे त्यो केलो आपल्या खोशेसो जेजून मोग केलो मनशा खोळासो ताणे त्या केलो आपल्या खोशेसो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमास जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो दुस्मानाचो मोग ह्या विशयांत कितें आमी आयकता लूक चॅप्टर 6 वर्स 27 पूण
म्हाका कान दितल्या तुमकां हांव सांगता ताज्या उतरांक कान दितेल्यांक मात्र उतार ताज्या उतरां कान दिनातल्यांक चीत दिनातल्यांक स्विकार करिनातल्यांक पाळिनातल्यांक हें उतार लागू जायना देखून तें गरजेचें उतार सकट आयकतात पूण म्हाका कान दितेल्यांक चीत दितेल्यांक हें हांव सांगता तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा ताजे उतार पाळटेल्यांक पाळूंक कुशी व्हरतल्यांक जेजू सांगता उतार तुजे हांव पाळटलो उतार तुजे हांव मानतलो उतार तुजे हांव पाळटलो उतार तुजे हांव देखून आतां ह्या घडये हे उतार आयकून जर तर तुमी ते पाळूंक कशें व्हरतात ते तुमी मानून घेतात तर आयका तुमकां द्वेश दितल्यांक बरें करा नानगी आमचो द्वेश करतले नानगी तुजो मजो आमचो द्वेश करतले नानगी कोण आसा तूं म्हाका कळीत ना द्वेश करतल्यांक मात्र कळीत आसा वय मग तुमकां कळीत आसा गे म्हजो कोण द्वेश करता म्हाका निजायकी कळीत ना देखून कळीत ना देखून दुस्मन आसात या नांत म्हणलें आमकां कांय फरक पडना तूं द्वेश करताय गी तूं राग करताय गी तूं पारीकपण घेवंक सोदताय गी तूं काय हेरां समोसोर या पोटजाळ आसा गी म्हणलें पयलें सर हेरांक कितलोय आसो न्ही हेरांक तुजे विशयांत द्वेश आसूं दी राग आसूं दी क्रोध आसूं दी आमी वाचता न्ही गी तो आसा जाल्यार तुका नश्ट न्ही कोणाक नश्ट आयका सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 27:30 सिराक चॅप्टर 27 वर्स 30 राग आनी क्रोध ह्यो दोनी वस्तू नश्ट्यो कोणाक नश्ट करतात म्हाका राग ना म्हाका द्वेश ना म्हाका कांय मोसोर ना म्हाका कांयच कोणाचोय म्हणजेच वायट म्हज्या मतीन ना म्हाका नासता राग आनी द्वेश ह्यो दोनी वस्तू ह्यो दोनी वस्त नश्ट्यो एका गुरुजीक बौद्ध गुरुजीक शिष्यानी सांगलें गुरुजी राग म्हळ्यार कितें एका शिष्यान गुरुजीक विचारलें गुरुजी राग म्हळ्यार कितें बरी जाप दिली गुरुजीन राग म्हळ्यार हेरांनी केल्ल्या चुकीक तुवें शिक्षा भोगची राग म्हळ्यार कितें हेरांनी केल्ल्या चुकीक तुवें शिक्षा भोगची पळया न्ही कोणा कोणाच्या चुकीक कोणा कोणाच्या पातकाक आमी हांगा शिक्षा भोगता आमी राग केल्यार राग आनी द्वेश ह्यो दोनी वस्तू नश्ट्यो दोनी वस्तू नश्ट राग आसा देखून द्वेश आसा देखून आज आमच्या थंय बॉक्सान येना भाव भयणी आमच्या थंय फारीकपणाची बोगना देखून आज तुमचे पैकी कोणाय की तुमकां विचार कसलेय पारीकपणाची चिंताप आसा बोगाप आसा ह्या हांव सोडीना हांव करता हांव पळयता हांव दाखयता मोरच्या पयलीं काडिनासतना हांव मोर म्हूण कोण चिंतून आसात जाल्यार आसात म्हूण हांव सांगना आसात जाल्यार सिराकाच्या त्यात बुकांत अवस्वर 20:8 वळी एक सांगता तरी पातकी ताका वेंग मारता रागाक द्वेशाक क्रोधाक हंकाराक गर्वाक मसराक नाबक्षान्याक फारीकपणाक पातकी वेंग मारता सर्वेस्पर फारीकपण घेतल्यांचे फारीकपण घेतलो ऐकालें जर तर हांव आनी तूं आमी फारीकपण घेवंक सोदता देवाचे उतार सांगता सर्वेस्पर फारीकपण घेतल्यांचे फारीकपण घेतलो म्हजी बरी शिकवण आसा ती फारीकपण घेनाका म्हणून गुंडायन दिल्यात सरस्पर फारीकपण घेतल्यांचेर फारीकपण घेतलो तरी ताणें एक फारीकपण घेतल्यार कसोलें फारीकपण माथ्यावाच्या वांजेलांत अवस्वर 18 वळू 34 आनी 35 मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 34-35 बक्षिनांतलेल्या त्या साकराची ओपार निमाणे देवाचे उतार कितें म्हणटा एका मॅथ्यू 18 वर्स 34-35 दनी इतलो रागान पेटलो की ताज्या पयलें 32,000 वास सारकें समजाता तुमकां 32,000 तवळ दनयान त्या साकराक आपणा उजेर आपोवंक बक्षिनांतलेल्या साकराक दनयान आपणा उजेर आपोवंक लायले म्हळें नश्ट्या साकरा नश्ट्या साकरा म्हणलो दनी त्या साकराक आनी तुवें म्हजे लागीं परत लई देखून तुवें तुजी पातकां तुज्यो सुखी तुजे अपराध हांवें बक्षिचे म्हणून म्हजे लागीं तूं आयलोय
हांवें तुका सगळे रीण माफी केले तुझे सगळे रीण ताणे खाली 100 रुपये मात्र देवे आसले पूण तुझे सगळे रीण 1000 माफी केले रुपये कितें देवे आसले सगळे रीण फारीक केले काले मुगसिले तर हांवें तुजी दया केल्ल्या बरी हांवें तुजी दया केल्ले बरी तुवें तुज्या संगाती साकराची दया करी जे असले न्ही तुवें हेरांची दया करी जे आसले नेंगे धनी इतलो रागान पेटलो आता की एका देव परिपण घेतल्यांचे परिपण घेतलो म्हणल्यार सो अर्थ वो ताजो परिणाम कितें आता वास धनी इतलो रागान पेटलो धनी की इतलो रागान पेटलो की वोपार सर्गीच्या राजा विशांती वोपार देवाच्या नीती विशांती वोपार देव तुजी आनी म्हजी आमची नीत जडती कसो करतलो म्हणल्या विशांत इतलो रागान पेटलो की आपणाक देवे असलेले ते सगळे फारीक करता करता म्हणा सर त्या साकराक ताणें कसब्याच्या अधीन केलो कसब्याच्या अधीन केलो आणि तुम्ही हर एकलो आता एका तुमच्या ती भावाक वोपार आता वापार तुझ्या जिविताक आणि कितें समजून घे तशें तुम्ही हर एकलो तुमच्या भावाक काळजांत तावन तुमच्या बक्षिना भावाक जाल्यार या भयणीक कोणाक तुका वायट केल्ल्यांक तुम्ही तुमच्या काळजांत तावन बक्षिनांत जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो आज जायत्यांक बक्षूंक नाका आज बक्षी नासतना तुवें आनी हांवें हेरांक बक्षी नासतना आमचेच नास आमी करून घेतला जाणात गे तुमी आमी जेन्ना बक्षिना आमकांच समाधान आमकांच शांतीन आमकांच भलायकी जेन्ना आमचो संबंद देवा कडेन जेन्ना आमचो संबंद पेल्या कडेन सरकोना देवाचे उतार सांगता पयलीं तुजो संबंद सरको करून गे इसायासाच्या बुकांत 50 आनी 8 आनी ओळ 7 आनी 8 कितें म्हणटा का Isaiah 58 verse 7 and 8 तुजो संबंद सगळ्यां कडेन बरो करून घे आनी भुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया बुकेल्यांक उंडो वांटून घेया गरदार नातलेल्यांक बिडार दिया गरदार नातलेल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांघरूंक दिया विणग्यांक पांघरूंक दिया आणि तुमच्या संबंध्यांक सांडी नाका संबंध्यांक साडी नाका म्हळ्यार संबंद साडी नाका हा संबंद तुटला आज मनशा कडेन संबंद तुटला आनी आज मनशाक मागीर तुमकां दुसऱ्या वचपांत आयको मेळटलें प्राकृतीक कितें जावन आसा ताजे कडेन संबंद जोडला कितें नास जावन वता मेटिरियलिस्टीक वर्ल्ड म्हणटा आमी इंग्लिशान खरो संबंद पेल्या कडेन खरो संबंद देवा कडेन स्पिरिच्युअल ग्रोथ तुजी आत्मीक जिणी सारकी आसतना तुजो संबंद देवा कडेन तुजी आत्मीक जिणी सारकी आसतना तुजो संबंद पेल्या कडेन सारको आसता हें तुमकां एक सूत्र हें फॉर्मुला वैज्ञानीक पळया आनी आत्मीक संगतीन हांव रेतीरेक वेता हांव शुक्राचे सोनवाचे कळनासतना थंय वचून बसता कांय फरक पडना हांव देवाच्या उतार आयकता वडोली सांगलें न्ही आमच्या भावा भयणीन आलिसान पयलीं हांव चिंततालीं वचून बसल्यार पुरो आयकल्यार पुरो समजल्यार पुरो म्हणून न्ही ना मागीर कळ्ळें ना हें सगळें हांवें पाळल्यार मात्र उतार तुजे हांव पाळटलो उतार तुजे हांव मानतलो उतार तुजे हांव पाळटलो उतार तुजे हांव देखून आज पाळचें गरजेचें उतार मनीस म्हळ्यार जिवीत जावचें गरजेचें देखून आतां फाटी तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा तुमकां द्वेशितल्यांक बरें करा द्वेशितल्यांक बरें तुमचो कोणी कितलोय द्वेश करेन तूं बरो म्हूण दाखयन कालच्या दिसा बऱ्या करण्या विशयांत बावडता विशयांत आमी गुंडाळ्या नियाळ केला वय मू आतां हे फारीजेव हे साधू सेवेव जुदेव कितलेय वायट आसूं न्ही जेजून तांकां बरें केलें गी ना सामार्या घरांक जावं दी ह्या जुदेवांक जावं दी जुदेव न्हय जाल्ल्यांक जावं दी बरें केलें गी ना तुजें आनी म्हजें आमचें काम कितें करचें बरें करचें देखून दगदीतल्यां पासत मागा द्वेशितल्यांक बरें करा तुमकां शिरापतल्यांक आशिर्वाद दिया किंवा शिराप घाला हांवें कितले फावटी सांगलां न्ही तूं आनी हांव मनांत नितळ काळजांत पवित्र आनी आमचें जिवीत नितीवंतपणाचें प्रामाणीकपणाचें जाल्यार कोणें कितले शिराप घाल्यार आमकां लागणान बाबनी कोणी कितले माट केल्यार आमकां हांव कितले फावटी उक्त्यान सांगलां कोणाक करूंक आसा जाल्यार करून पळया न्ही कोणाक लागता तें केल्ल्याकच गळ्यांत लासता वय तुमी करिनात जाल्यार तुमकां लासताय देखून शिराप घालतल्यांचेर तुमी आशिर्वाद घाला
कोणी कितले शिराप घालून हांवें एपटी तुमकां एक दाखलो दिल्लो आसा एक चेडो आनी चेडू म्हणजे सशी आयलीं चेड्याचे आवय बापाय विरोध चेडवाची आवय बापाय विरोध आनी दोगांयनी काजार जावं मागीर ती आयल्यान मात न्ही ती काजार जाल्यांत रजिस्टर मॅरेज जावनूच तुमी विंगड आसात आनी म्हजे सशी आयिल्ल्या वेळार तांणी म्हळें फादर म्हज्या आवय बापायनी म्हजेर शिराप घाला चेडू म्हणटा म्हज्या आवय बापायनी म्हजेर शिराप घाला आतां आमी कशें जिवचें आमचें खंयचेंच बरें जायना हांवें सांगलें आवयनी बापायनी शिराप घाला तर बापायनी आवयनी तूं कांय शिराप घाला तर आनी जर तर तुमकां तुमी देवाच्या हातान ना जाल्यार शिराप पडटा तुमी वाचलां सिराकाच्या बुकांत आवस्वर्तीन बापायचो शिराप आनी आवय वाचती वळ चवथी पंचवी वळ काय वाचती जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पातकाचे फारीकपण दिता जो आपल्या आवयक मान दिता तो दिर्वे जमयतल्या मनशा बरी जो आपल्या बापायक मान दिता ताका ताच्या काश्या भुरग्या उदेशी संतोष मेळटलो आनी तो प्रार्थना करतलो तेदना देव ते आयकतलो जो आपल्या बापायक मान दिता ताका लांब अवक मेळटलें जो सर्वेस्पराक विधेय जावन चलता तो आपल्या आवयक संतोष बरीत करतलो तुझ्या बापायचो आशिर्वाद तुजेर बापायचो आशिर्वाद तुजेर पडचे खातीर शब्दान आनी कर्णेन ताका मान दे कित्याक बापायचो आशिर्वाद भुरग्यांचे घर तीर करता बापायचो आशिर्वाद भुरग्यांचे घर तीर करता आनी आवयचो शिराप ताची बुन्याद बापायचो शिराप भुरग्यांचे बुन्यादच उमटून घालता जर तातूंत देवाच्या हातान आसतना देवाक मानवाता ते करिनासतना तूं जियेता जाल्यार खंडीत आवय बापायचो शिराप तुजेर पडटा पूण हांकां हांवें सांगलें तुमी देवाक मानवाता तें करतात वयतर चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी तुमची सगळीं जिणी देवाक मानवाली बरें चिंतून बरें उलोवन बरें आदारून तुज्या आवय बापायक सगळ्यांक तुमी बरें करतात वयतर कोणाचो शिराप तुमचेर पडना कित्याक आवय देवा वनीवरती आवय बापायकी सांगा कालच आमी सांगलां म्हजो पाटलाव करतले आनी आपणाकच सांडीचे मात्र न्ही आवयक बापायक भावाक भयणीक बायलेक भुरग्यांक आनी आपणाकच ताच्या हातान पडल्या उपरांत आमकां कोणाचो शिराप लागना ह्या कोणाची खंयची खांय संवसारीक सकत आमकां कितेंच करूंक शकना तुमकां आयकूंक मेळटलें मुखार देखून तुमचे शिराप घालतल्यांचे तुमी आशिर्वाद घाला तुमची निंदा करतल्या पसत मागा कोणी कितली निंदा करून आनी वळू तुमी सुरवेरा सांगलें दुस्मान आमची निंदा करिनात भाव पयन मनीस आमचो दुस्मान न्ही तुमी सत जाणां जाल्यात तर या खरेंच सत तुमकां कळीत जालां तर कोणूच मनीस आमचो दुस्मान न्ही एफएस घरां पडल्या 15:6-12 सांगता तुजे मुजे आमचे झुज मनशा विरोध नाही म्हणटा देवाचे उतर ऐका तुजे मुजे आमचे झुज रक्ता मासाच्या मनशा विरोध नाही आमचे झुज फकत मनशा विरोध नाही अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या आणि अधिपती विरोध अंधकारी संसाराच्या राज्यत्वा आणि प्रभुत्वा विरोध कळलें गी कोण म्हणटा देवाचे उतर सांगता तुजे मुजे आमचे झुज मनशा विरोध नाही रक्त मासाच्या मनशा विरोध मनीस जाल्यार कोणाच विरोध कोणाय विरोध तुझे म्हणजे आमचे झूज न्ही तुझे आनी म्हणजे आमचे झूज आमची लढाई अंतराळार असलेल्या अंतराळार आसून अधिकार चलयतल्या अधिकाऱ्या विरोध आणि अधिपती विरोध आणि पदवी चलयतल्या अधिपती विरोध तुझे आनी म्हणजे आमचे झूज आणि अंधकारी संसाराच्या मात्र न्ही अंधकारांत असलेल्या काळोखांत असलेल्या काळोख म्हळ्यार रातीचो काळोख न्ही ना समजून काळोख पातकांचो काळोख वायटाचो काळोख अनितीचो काळोख अंधकारी संसारांतल्या राज्यत्व आणि प्रभुत्वा विरोध राज्यत्व विरोध आणि प्रभुत्व विरोध अंधकारी संसार कोणाच्या हातांत आसा या संसार तर कोणाच्या हातांत आसा तुजो आनी म्हजो आमचो दुस्मान जावन आसा सैतान पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 10:5 आनी 8 सांगता 1 Peter chapter 5:8 जागेन जाया जागृत रावा तुमचो वैरी कोण पळय ऐका तुमचो वैरी देवसार हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतर कोण तुजो म्हजो आमचो वैरी मनीस गी भाव गी बहीण गी घोव गी बायल गी सारकें जाणा जाय भाव भयणू ना जायते दाखले हांव तुमकां काण दाखयता आमी चिंता बायल दुस्मान म्हणून आमी चिंता घोव दुस्मान म्हणून आमी चिंता भुरगीं दुस्मान म्हणून आमी चिंता आमच्या शेजारची दुस्मान म्हणून न्ही देखून तो आज ताच्या मारिपात कोण तुका दोसता ताचे खातीर तुमी मागा म्हणून सांगू ना गी दुस्मानाचो मोग करा दग दितल्या पासून कोण दग दिता तुका आनी म्हाका आमकां
असा बार जाणांक कळीत ना. आता एका तुझं मुझं आमचं वैरी कोण आहे का? तुमचो वैरी देवसार देवसार नाही मनीस. आदांचं वैरी येऊ नाही. आदांची वैरी येवेस वैरी स्वरूप नाही. स्वरूपा रुपार आदांचं वैरी स्त्रिये रुपार. कित्याक कळीत जायना आमकां. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतर गुंडाय आमी स्विकार करूंक ना, नियाळ करूंक ना. तुमचो वैरी देवसार गरज घालचे सिंवांबरी कोणाक गिळचे म्हूण सोदून भोंवता. ताजें काम हें. कोणाक गिळचे, कोणा मोदें झगडीं करूंचे, कोणा मोदें द्वेश उपजोवचो, कोणा मोदें राग हाडोवचो, कोणाची कुटुंबां दुस्पटोवची, कोणाक तांच्या भावार्थांतून भायर हाडचें. तुमचो दुस्मान, तुमचो वैरी कोणी न्ही, सैतान. गोरोज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचे म्हूण सोदून भोंवता खंय. देखून गेल्ल्या कडेन देखून ही सातां कळी जाल्ल्या उपरांत आमी वचून सिंहाच्या घासांत, वागाच्या घासांत, या कोणी राग करून पळय बोबांता तांच्या घासांत आमी पडना. बदला तांकां तांच्यातल्याक सोडा. गोंगच्या पेट्याक गोंकूंक सोडा. फातर उडोवंक वचनाकात. फातर उडोवंक गेल्यार तुमी तुमच्या पोंताक पावनात. गोंगचो गोंकूनच पूण ताका गन्य करिनासतना तूं गेलोय तर तुका खंय फरक पडटा? फरक पडटाय. बेब दोगो येता आनी वडोल बावा माता सांगलें हांगा देवचे उतर आयकल्या उपरांत ती सोसणी काय कितें म्हणलें ह्या हप्त्यान ताणें प्रॅक्टिकल ताणें दाखयली खंय. बायल कितली पुरपुरल्यार, बायल कितली किरी केल्यार, बायलेन कितलो शिरप घाल्यार ताणें तोंडूच उगतें पळया. आनी कितें तें आपापीस तें बंद जाता की ना गे पळया. आज भाव भयणीन आमकां आमी इडें दिता कोणाक? सैतानाक. परिस्थिती बिगडोवंक. कोणी तुजें राग करता म्हणून तूं आतां वागा बरी ताच्या आंगार उडलय, सगळें पाड जाता. ताका ताचे इतल्याक तूं सोड. सगळें निवता ना कितें जाता. आनी एक तुमकां हांव प्रॅक्टिकल सजेशन दिता. हे म्हज्या जिवितांत हांवें प्रयोगा करून पळयल्ले. कोणाय कडेन तुमकां कितें गरजेचें उलोवंक आसा, कोणाय कडेन तुमकां कितें विचारूंक आसा, सांजेच्या वेळार या काळोख पडल्या वेळार कोणाकी फोन करूंक वचनाकात, या कोणाची फोनां काडूंक वचनाकात. लढाय जातली, झगडें जातलें. तुका फोन केल्लो मनीस पिवून फोन करूंक साद आसा. कोणाय कडेन कोणी कितें सांगूंक आसा, विचारूंक आसा, सकाळीं उठल्या उपरांत तुज्या मागण्या जाल्या उपरांत फोन कर आनी उलय. तोय मनीस शांत आसतलो आनी उलयतलो, हांवूय शांत आसतलो आनी कितें काम आसा तें शांतपणी दिनपणी करूंक साध्य जातलें. हो एक सूत्र तुमी तुमच्या जिवितांत पाळा. तेव्हा सांजेर काळोख जाल्ल्या उपरांत कोणाकी मेळूंक, कोणा कडेन उलोवंक, कितें तर्क करूंक, वाद विवाद करूंक, झगडें करूंक, या कितें तीर्प दिवंक, या तीर्प कितें निर्णय करूंक वचनाकात. ऑफिसान जावन दी, खंयच्या घडये जावन दी, पूण सकाळींचें पळया. हांगा डेलिव्हरन्स आमी सकाळीं करता. कित्याक तुमी जाणान गी सगळी रातभर तो उसांबळ जाल्लो आसता. कोण? दुस्मान. कोण? सैतान. सगळी रातभर ताची कामां रातीची. रोमाकारां पयल्या पत्रांत हांव 13:11-13 रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 11 to 13 कितें म्हणटा देवाचे उतर? रोमाकारां पयल्या पत्र 13:11-13 हे सर्व चिंतना कसल्या वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हणून तुम्ही जाणा जाया. आमी न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो. आमचे तारान आमी सत मानूंक सुरू करतना असलेले ताचे प्रासड आता लागीं आसा. उठल्या उपरांत न्हिदेंतले उठल्या उपरांत तुजे म्हजे आमच्या तारान आता लागीं आसा. रात काबार जायत आयली, रात काबार जाली आनी दीस उदेंवसो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाठ करया. कितल्या पटी हांवें सांगलां तुमकां, कितल्या पटी हांवें सांगलां तुमकां, हांवें जागयलां. काळोखाच्या कामाक पाठ करा. काळोखाच्या कार्यांक तुमी वचनाकात म्हळ्यार अर्थ हो. काळोख पडिल्ल्या उपरांत खंयसर कितें जाता त्या खंयच्यान तुमी भाग घेनाकात. काळोखाच्या कामाक पाठ करा आनी उजवाडाची झुजां कवाच्या नेस्या. हें गरजेचें. उजवाडाची कामां करूंक उजवाडाची झुजां कवाच्या नेस्या. आमचे साल समकान दिसा उजवाडा जियेतल्या जाणांक सहज जाल्ले जावन आसूं. न्ही दिसा उजवाडाक जियेतलीं कशीं आसात? उजवाडांची येतली कशी आसात? काळोखांत सस्पोन, काळोखांत सुकवारी मारणी ह्या काही लिपोवन आसली कशी आसा? तुज्या आनी म्हजें आमचें जिवीत उजवाडाक सरी जाल्ल्या
उजवाडाची येतल्या जनांक सहज जाल्ले जावन सहज आसो जाल्लें जावं देखून सांगा देवाच्या वता सांगता पाटी आता आयच्या शुभ वर्तमानीक तुका एका पोळ्यार मारतल्यांक दुसरोय पोळो दाखय. हांगा फरक इतलोसो ती संवसाराची आमी क्रिस्ताची देखून हांगा जेजूचे उतार पाळटल्यांक सत मानतल्यांक चीत दिवन आयकतल्यांक मात जेजू सांगता तुझ्या एका पोल्याक मारतल्याक आनी एक पोलोय दाखय. तुजो शेळो कान व्हरतल्याक तुजो दोगलोय व्हरूंक आडय नाका. कोणी तुजो शेलो व्हरून गेल्यात तुजो दोगलोय व्हरूंक तांकां आडय नाका. तुजे लगे विचारतल्या हर एकल्याक दी. न्ही व्हडले का बहिणीन मागलें न्ही जायत्यांनी म्हजे कडचें गेलां कोणें पाटेन दिवंक ना. मागीर तिणें सांगलें आतां हांव क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा देखून हांव विचारूंक वचना. तशें थोडे आसात दितले मुस्तुदान आसात मागीर सारतले मुस्तुदान आसात. सोरांक पारकिया बांबय दितले मुस्तुदान आसात म्हणून थोडी सारतलीं आसात. हांगा चरित्रे कायल्ली थोडी एक भाऊ वो भाऊ तांकां मुस्तुदानाक हेल्प करता म्हणून मागीर रेतीर जाल्ल्या उपरांत हळे म्हाका इल्ली गरज आसा इल्ली कुमोग कर म्हणून ही सारतले जायते आसात. पण हांगा देवाच्या उतार क्रिस्ताच्या एकवटांत असलेल्या म्हणटा कितें विसारतल्यांक दिया. तुजे लगे विचारतल्या हर एकल्याक दी. आनी तुजे मन कितें आसा ते कोणी काण वरीच जाल्यार तुजे लागचे पाटी विचारेन ताचे लागचे पाटी विचारेन. पूण ओडोल ह्या भयणीन जॅनेटान उक्त्यान हांगा मागला मात्रणी ह्या जाकाक सय जाप दिल्या. वय पयलीं हांव सत नेना आसली हांव दितली सगळ्याक दितली तुमी सारून घेतल्यात उखोल हात उखोल दितली. पूण आतां हांव सत जाणां जाल्यार क्रिस्ताच्या एकवटांत आसून कोण गरजेंत आसा तांकां मात्र हांव हात उखोल दितली शिवाय सोरांक हांव दिवची ना. सांगू ना सांगू ना जुदाचो असल्यांक दिजय की पूण ज्यूच्या मोगांत असलेल्यांक खरेंच ज्यूच्या मोगांत असलेल्यांक जेजूस दिवयता दिजय म्हूण न्ही आपशंत दिवयता. कित्याक ज्यूच्या मोगा खातीर खंयचोय त्याग करूंक आमी तयार आसता. देखून विसारतल्यांक दिया ताचे लागचे पाटी विचारी नाका. फाटी विसार नाकात म्हळ्यार हांवें केदाळ म्हणचें दान दिया रीण दिनाकात. सारकें का दान दिया रीण पुराय संवसारी मनशांनी दिवचें. दान कोणें दिवचें देवाच्या भुरग्यांनी एकामेकाच्या गरजांत पावोवन दिवचें. देखून आज साबार जाणांक हें कळीत ना. रीण दिवन दुस्मान जाल्यात. रीण पाटी मेळा नासलेल्या वेळार मागीर राग होगे मोसोर जिद्द पारीकपण झगडें लढाय मात्रणी संबंद तुटता. मात्रेणी आदारलेलें बरें आमी होगडायता. रीण दिवंक केदेंकच वचनाकात कोणाक दिवंक आसा हात उखोल दान दी. हेरांनी तुमचे थंय कशें चला जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात तशें तुमी तांचे थंय चला. न्ही गी हेरांनी आमचो मोग करी जाय हेरांनी आमकां बरें म्हणा जाय हेरांनी आमकां वयर दवरी जाय न्ही. आमी कितल्या जाणां वयर दवरता. कालच्या शिकोवणेन तें सांगलां मेल्ल्या उपरांत श्रद्धांजली दिवन कांय फायदो ना. कालच्या शिकोवणेन तें सांगलां कोणा विशयान कितें बरें उलयता जाल्यार आतां जीव आसतना म्हजे विशयान कितलें वायट उलयता तुमी. मेल्ल्या उपरांत परत बरें उलयल्यार ताका अर्थ आसा की चिंतून पळया न्ही गे. जीव आसतना मनशा भितर पुरो वायट खबऱ्यो करून पुरो हे निंदा करून उलोवन मेल्ल्या उपरांत सगळ्यांक बरो कित्याक तो गेला न्ही ताका आयकताय. देखून कोणाचें बरें उलोवंक आसल्यार जीव आसतना उलय जे कितें तुमी आशेतात हेरांनी तुमच्या विशयांत उलयचे या करीचे म्हणून कितें वाचलें तुवें. हेरांनी तुमचे थंय कशें चला जाय हेरांनी तुमचे थंय कशें चला जाय म्हणून तुमी अपेक्षितात तशें तुमी तांचे थंय चला. तांचे थंय चला. देखून मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमी गिव एंड टेक. केदाळे ओके म्हजे कडेन पयशे दिवंक ना अवकाश ना वय न्हू. हांगा सभा जाणांक म्हळ्यार तांच्या गरजांत आमी पावल्या. हांव थोडे दाखले हांव तुमकां दिता थोडे दाखले. सभा जाणां तांकां घर बांदूंक या तांकां तांच्या कश्ट आखांत वेळार हात उखोल आमी दिल्यात आनी तांचे कडेन फाटीन दिवंक पयशे नात. पूण आजुनी पळयलां आमी दिल्ल्या हाका तांचो मोग कितें. आतां तुमी सगळ्यांक तशें करचें म्हूण काल धाकल्या खातीर सांगचें. आमी सारूंक ना या आमी कांय तांचे तो आशेवंक ना. तांचे घर बांदूंक 1-2 लाख तशें हात उखोल दिल्ल्या वेळार आनी कोणाक तशें दिल्ल्या वेळार आजून पर्यंत कांय ना वर्सा 1 कोटी म्हण एक कोंबो हाडून येतात ती. आमी सारूंक ना.
पूण तांकां पयशे पाटीन दिवंक जायनात पूण कोणें केल्या उपकाराक घरा कितें जाल्ली एक तरकारी गी घरा जाल्ली कितें कितें फळ वस्त गी ह्या घरांत हांवें पोसुल्ली एक मनजात गी आनी दितात. हांवें सांगचें तें काय ये ना एक तुजे कडेन थँक्यू म्हण थोड्यांक थँक्यू म्हणूंक सयत काल म्हणटात तोंडे ना. मेळिल्ल्या वेळार फादर तुवें तशें या आनी कोणें भावा न्ही केल्ल्या उपकारा खातीर त्या दीस तुवें दिल्ल्या वरी हांव जेवलो म्हणून एक देव बरें करून थँक्यू म्हणचें थोड्या कडेन ना. खाली गिलचें मात्र कोडी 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 आनी काडटात मागीर खोडी. नानू कोडी इन्नू कोडी दिनालू कोडी मागीर काडच्यो कोडी. एका भावाक ती आसली गुरयेंत. हांव मागण्याक गेल्या वेळार ते पळोवन म्हाका बिरमत दिसलें. तो मागण्याक येता बायल अप्रूप येता दूख केदाळ येता दोग जण चेडे आसात कामार आसात बरें हेअरस्टायल करून मोदयो घालून पुरे आसात पूण रावतात काले झोपड्यान म्हणल्या पळय ल्हानशें एक नळ्यांचें न्ही तें शिटीचें शेड. बिरमत पावन हात उखोवन ताका गरक बांदूंक कुमक केली. आज ताजो पत्तो ना मागण्याक ना बदलाक हांगा इतले वर्सां येवन हांगा देवचे उतर आयकून हांगा तावन कुमोकी आपणावन आज अनेका सेवकाच्या फाटल्यान वचून हांगाच्या विरोध उलोवन आसात. कशें बगता जाल्यार आमी दिवंक फाटीं सरोंक ना. पूण देखून हांगा क्रिस्ताची म्हणल्यार भाव भयणींनी हें समजून घेवचें. दिया दिया खुशेन दिया दान दिया संतोशान दिया मोगान दिया पूण हेरां आमकां दिता जाल्यार आमचे तान आमी कितें दिवेत तांकां. आमचो मोग दिवेत गी या आमचे एक बरें उतार दिवेत गी एक ल्हानशी भेट तरी आमी करयेत गी. हें गरजेचें भाव भयण. कितें वाचलें हेरांनी तुमचे थंय कशें चला हेरांनी तुमचे थंय कशें चला जाय म्हणून तुमी अपेक्षितात तशें तुमी तांचे थंय चला. पळयानी ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमी घेता. मुखार तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार वो संवसारी संबंध मागीर आमकां दुसऱ्या वचपांत आमी आयकोंक मेळटलें. प्राकृतीक संबंध हो मोग करतल्यांचो आमी मोग करता आनी तातूंत तुमकां कितें पळोवन मेळत. देखून हांवें सांगलें न्ही ही संवसाराची इश्टागात म्हणली तुमच्या जिवितांतली काडा. इश्ट नाकात तुमकां. हांवें 27 वर्सां पयलें इश्टागात म्हणली हांवें सोडल्या. हांव कोणाचो इश्ट न्ही कोणी म्हजे इश्ट न्ही. तुमकां बेजार जाल्यार म्हाका कांय बेजार जायना. कित्याक म्हळ्यार इश्टागात म्हळ्यार म्हजो इश्ट बेस्ट फ्रेंड फेवरेट काले म्हणटात चड्डी दोस्त हें पुरो येता. पूण जाया भाव आनी भयणी भावा भयणी सांगाता अर्गां देता उपखा जेजू हांव भाव उरता आयला येता थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो. कीर्तन 133 वळी 1 कितें म्हणटा सांगा. साम 133 वर्स 1 ऐका. देखून ही संवसारची इश्टागात म्हणी इश्ट म्हणल्यार सोडा तुमी ती केदळ पर्यंत इश्टागात. भाऊ जर एकामेका भाऊ भयणी कुटाम जर तर एकामेका एकवटान जियेतात एकवटान जियेतात पळया ते कितें बरें. सोम्याच्या एकवटांत आसचें म्हळ्यार अशें भाव भयणी तांचे मदें कितें आसलो भाव बांदपण आसूं. आमी वाचता न्ही गी अपोस्टलाच्या कृत्यां हांव 2 आनी वळ 30 आनी 2 गी Acts chapter 2 verse 42 या 32 ऐका. Acts 2:42 समेस्त धर्मदूताची शिकवण ऐकूनच्यान समेस्त धर्मदूतांची शिकवण ऐकूनच्यान भावपणाच्या एकतरान भाव बांदा म्हळ्यार तशें भावपणाच्या एकतारांत उंडो मडच्यान आनी मागणे करच्यान वांटेली जावच्याक तिरसनेन आपलो वेळ करसिताली. ना जाल्यार ही वळ आतां तुमी वाचल्ली खंयची ती वळ तुमचो मोग करतल्या सोमात तुमी मोग करतात जाल्यार तांतूं तुमकां कितें पूण मेळ्ळात. आमी आमच्या इश्टां सोमात मोग करता न्ही इश्टीनी सोमात मोग करता न्ही वय न्ही पळया. क्रिस्ताचे म्हणल्याक इश्टागात आसूंक नजो भाव भयणी आसा जाल्यार क्रिस्ता सवय क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या सवय मात्र वाचती वळ तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तांतूं तुमकां कितें पूण मेळत. देखून थोड्या फावटी हांगा बुकींग चलता मोग करतल्यां खातीर. ह्या फुडां ते सोडा. हांगा तुमच्या मोग करतल्यां खातीर हांगा सीट बूक करची या आनी काली करची ती सोडा. ते जाल्यार तुमकां कळटा तो आनी मात म्हज्या कुशी बसोवचे आनी कोणी येयल्यार कित्याक हें प्रॅक्टिकल.
हें प्रॅक्टिकल भाव भयणी. देखून कोणी पयलें आयल्यार बसा तुमी, कोणी तुमकां उठयता जाल्यार म्हाका सांगा. आज कित्याक म्हळ्यार हें गरजेचें, नाजाल्यार आमी काल आयकता मात्र पाळीना हांव. देखून कोणी तुका हर एकलो समज आज हांगा एकलो बसला आनी फाल्यां आनी कोण बसता, हय म्हजो भाव, ती म्हजी भयण, ताच्या वांगडा बसूंक फाटीं सरा नाका, तो तुका अडकळ म्हणची ती नाका. देखून तुमचो मोग करतल्यान मात तुमी मोग करतात जाल्यार तांतू तुमकां कितें पूण मेळत? कितें पूण मेळात? पातकी आपणाचो मोग करतल्यांचो मोग करतात न्ही. आमी संवसारी मनीसच जाता न्ही, आमी पातक्या पैकीच जाता न्ही, मोग करतल्यान मात मोग करतात न्ही. तुमकां बरें करतल्यांक मात्र तुमी बरें करचें जाल्यार तांतू तुमकां कितें पूण मेळत? पळय न्ही, आमकां बरें केल्ल्यांक मात्र आमी बरें करता, आमकां दिल्ल्यांक मात्र आमी दिता. कित्याक तुजें बरेंपण दिनातल्यांक दी, ते दिता त्या दिनासतना रावता, ते तुका पडून वचना. तुजें बरेंपण तूं दाखय, हात उखल, कोणाक कितल्या जाणांक कितें दिवंक आसा, गरजेवंतांक कशें दिवंक आसा, आनी दिल्ल्यांक तूं दिनाकात. थोडे फावटी दिल्ल्यांकच दिल्ले आपण परतून येवन सांगिल्लें आसा बांय कोणूक आसा इल्ले कुमोग कर म्हणून. दिला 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 हात उखल दिला, गरजेक परत दिला, परतून येवन दिल्ल्यांनीच घेतिल्ल्यांनीच मेळ्ळ्यांक परतून येवन सांगचें आसा म्हाका एक. कित्याक दुसरी ना न्ही, घर जेवंतांक दिया, मोरजेंत आसल्यांक दिनाकात. पातकी तशें करतात न्ही. जांचे कडेन पाटी मेळटले म्हूण तुमकां भरवोसो आसा तांकां मात्र तुमी उसने दिवचें जाल्यार तांतू तुमकां कितें पूण मेळत? देखून हांवें सांगलें रीण दिनाकात, कित्याक म्हळ्यार पाटी मेळटा म्हणलो भरोसो आस ना. बँकाचे सयत रीण दिताना कितें करतात सांगा न्ही. कितें काण दवरतात? भांगाराचें रीण काडटा जाल्यार भांगार तुमचें थंय तांचे कडेन वय मू. जाग्याचें रीण काडटा जाल्यार जाग्याची डॉक्युमेंटां. पूण आमी उखोवन दिता आनी एक दाखलो हांव तुमकां दिता, तांचें बरेंपण पळय. हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, पूण लोक दुसऱ्यांत उलयता. ते म्हणाले भांगार दवरून आमी रीण काडन आमी हें घर बांदता. हांवें सांगलें नाका, त्या भांगाराची तुमी रीण काडून कितें करूंक आसा? वाड न्ही, वाड भरूंक आसा की ना? वाड कितले येता तुमकां कोत्ता आसा मग? हांवें ताका सांगलें ना, आतां हांव तुमकां हें करता, खाली सेक्युरिटी खातीर भांगार मात्र दवरा, तुमी इल्ले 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 फारीक केल्या उपरांत तुमी व्हरा म्हळें. तितलेंच, रीण आनी हें ना, वाड आनी कांय ना. तशें करन तांकां पयशे दिले आनी तांचे पोरा जाल्यार इल्ले इल्ले तांणी पाड. मागीर तांणी कितें कोबार केली कोत्ताय? कोबार कितें केली कोत्ताय? पाद्र्या बी तुमचे कडचे भांगार काडून घेवन रीण दिता म्हणून. वाड काडून गेले, दोगांय रिक्षा काडून घेवन दिल्यो. तांकां पयलींचे दिले इल्ले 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 इल्ले, हांगा तांकां 2 वर्सां लागलीं पुराय दिल्ले, पुराय इल्ले इल्ले पाटी दिवंक. मागीर रिक्षा तांच्योच जाल्यो, कांय वाड नासतना वय मू. कोबार कितें केली? कित्याक हांव उक्त्यान सांगता म्हळ्यार म्हाका भिरांत ना. देवा मुखार हांव नित्यवन म्हणल्यार हांव जाणा, तुमच्या बऱ्या खातीर हांव कितें चिंता म्हणल्यार हांव जाणा. देखून आज असले दाखल्या उक्त्यान तुमकां दिता. आनी मुखार जालें तुमच्या रिणाक आनी एक रीण, वाडीचें रीण तुमचेर पडोन वचो म्हणल्या खातीर एक वाट तुमकां दाखोवची. पण हातूंत म्हाका कांयच कांतवणी ना, कित्याक म्हजें मन नितळ. तुमच्या आदाराक हांवें काण दिल्यात. तुमकां आनी एक वचन जावचें नाका हाजें कितें वाडीचें. इल्ले इल्ले एकच पटी दी म्हणूनात. तूं रिक्षा आसलय, रिक्षार मेळिल्ल्यांत कितले तुका दिवंक जातात? थोडे फावटी 500 रुपयान दिल्या, थोडे फावटी ते लेख दवरला 2 वर्सांनी दिल्ले हें 500 गी, 1000 गी, 2000 गी, थोडे फावटी 3000 गी, तांकां बरें कलेक्शन जाल्ल्या प्रमाणे आनी दिल्यात. रिक्षा तांची जाली की ना? आनी दिल्या उपरांत जाल्या की पयल्यान जाल्या? तांची बँकांतले काडलेले केदार जाती आसली. हांव कित्याक तुमकां थोडे असले दाखले दिता म्हळ्यार तुमकां दुखोवच्या खातीर न्ही. आमची मनां नितळ आसतना आमी सगळ्यांचें बरें आशें येता. खाली आमकां जाय जाल्ल्यांक मात्र न्ही, हर एकल्याक गरजेवंतांक. नाजाल्यार आमी देवाचें उतार अशें पाळूंक जायना. आनी मुखार आपणे दिल्ले तितलेंच आपणा पाटी मेळटले म्हूण चिंतून पातकी एकामेका उसने आज दितात. बायले रीण दितात कित्याक? बिझनेसा खातीर. आज सुमार जाणां काली बाबा एंड्रून उल्लेख केलो, हांगा देवाचे उतार आयकल्या उपरांत ती भायर वचून LIC पॉलिसी करून पळयतले आत खंय, हांगा मागण्या घेतली आसात, धंदो करतले आसात. हांवें देवाचे उतार आमकां सत्राय दिता. हांवें दिल्ले म्हाका ताजे वनी सडीत पाटी मेळटले म्हण आमी दिता. तातूंत कितें पूण आसा? पूण तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा,
तांकां बरें करा. देखून ताज्या उपरांत आतां इतलें जाल्या उपरांत हांव सोडून गेल्या उपरांत म्हजें नांव पाठ केल्या उपरांत फोर्तांनी फोन केलो म्हाका फादर अशें तशें अशें म्हणून आतां हांवें म्हजें सुरू केलां, म्हाका आतां बेसांव दिलां, तुमी म्हाका गायड केल्लें, तुमी म्हाका आदार दिल्लो त्या दाळा, जावं दी रे बाबा, देवाचें बेसांव तुका आनीक बरें जावं दी म्हणून व्हडलो आशिर्वाद घालो ताजेर. फोन केला म्हाका परत 2 वर्सां उपरांत. आतां म्हजें नवें हें स्टार्ट जालां, तुमी त्या दाळ म्हाका कुमक केल्ली, आदार दिल्लो. वेळ येताना सगळें सत उड्डाप्यान जाता. हालीं आमकां इल्ली सोंसणी काय जायची. देखून सांगा देवाचे उतार अशें म्हणटा, आनी दुस्मानचो मोग करा, तांकां बरें करा, तांकां बरें करा, पाटी घेवची आशा नासता फाटी उसने घेवची दिया, आशा नासता उसने दिया. उष्णे दिया. उष्णे दिवचें म्हण हांगा आमी उष्णे पाटी घेवची आशा नासता उष्णे दिवच्या म्हणच्या बदलाक कुशेन दान दिया. दान दिल्ले आमी पाटी सारताय, पूण थोड्यांनी विसारलेलें आसा. हांगा थावन बरें भायर गेल्ल्यान थोड्यांनी त्या दाळ हांवें देवाचो दान तुला एकवटो दिल्लो आसा, आतां म्हाका पाटी दी म्हणून म्हाका फोनार म्हजे कडेन विसारलो आसा. हांवें विचारलें तुवें म्हाका रीण दिल्लें गी ह्या देवाच्या कामाक तुवें दान दिल्लें गी म्हणून. तितलेंच हें तुमी चिंतनात. आमकां आयको मेळचें, आमचे थोडे अनुभव तुमकां अशें उक्त्यान सांगल्यार मात कळटा, हुय की फादर अशेले आहात गी, असले आसात. आज उक्त्यान सांगल्या उपरांत फाल्यां तुमकां धैर्य मेळचें ना. आमी देवाच्या कामाक म्हणून दान दिल्लें, फाल्यां वचून दी म्हूण पाटी विचारूंक आमकां धैर्य मेळचें ना. देखून फाटी मेळटा म्हणून बरोवसो नासतना उश्णे दिया, तवळ उदंड जावंक पावतलो तुमचो प्रतिफळ. आमचो. देखून आज कितले काली हांवें दाखलो दिलो जायत्यांक, एकल्या दोगांक न्ही, ते सगळें लिस्ट केल्यार एक सगळो बुकूच फूल जाता. तितले धान तितलें हें कुमक केल्ल्या उपरांत आज ती नात हांगा, ना सोम्याच्या सेवेंत, ना सोम्याच्या मोगांत, ना भावार्थांत. ती आमकां कितें म्हणटा, ती म्हाका दूख, ती बेजार मात तोडूंक जायना. तुमी पाटी दिचे म्हणून न्ही, पूण हांगा येवन सोम्याच्या मोगांत आसाचे. हांवें सांगलां तुमकां म्हजी दादोस काय कितें. हांगा साहित्यपटी आलतार येताना हांवें तुमकां उलो दिला, म्हजी दादोस काय कितें. तुमी सोम्याच्या मोगांत आसा जंय, वाडा जंय, आनी सोम्याचो मोग तुमी जोडी जंय, आनी सोम्याक तुमी हरशी जंय, वर्णी जंय, वंदी जंय, आनी सोम्याक तुमी महिमा दिजय. तशें दितना म्हजी दादोस काय हांगा म्हजें हरदें फुलता न्ही. तुमच्यो काणयो आयिल्ल्या वेळार भियेनाकात. आनी ते दाळा खरेंच सोम्याच्या मोगान भरलेल्यांक हात उखलून दिवं की, तांच्या खंयच्याय गरजान पावूं की, खंडीत हांव तयार. म्हाका कांय उणें दिसना. सोम्याच्या मोगांत आशिल्ल्यांक हात उखल ह्या तांच्या गरजान म्हळ्यार तांकां सांगात दिवन खंयच्यान ती. पूण काले म्हणटात न्ही, गरज जाली वयस मेलो म्हणलें चिंता पासा जाल्यार आमी सोम्याच्या मोगांत ना, आमकां बाचाविना, आमी सोम्याच्या उतरा प्रमाणे जियेना. आनी तुमी जातल्यात भुरगीं परमोन्नत देवाची. पळय आनी देवाची भुरगीं. कित्याक तो अनउपकारी आनी कोट्यातय दयाळ. तो दयाळ, कोठ्यांतय दयाळ आनी अनुपकार्यांतय दयाळ. माथ्या वचोवंजेला वचोर 5:40 आनी 5 आनी 40 आनी 6 कितें म्हणटा. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 45 to 48 वास. अशें तुमी तुमच्या सर्गीच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. तो आपलो सूर्य, पळय सर्गीचो बाप आपलो सूर्य जसे बऱ्यांचेर तसे कोट्यांचेरी उदेसो करता, आनी जसे भाग्यवंताचेर तसे पातक्यांचेरी पावस वत्ता. पळय आनी पावस पडटा काली बऱ्यांचेर मात पडटाय, सुर्याचो उजवाड काली बऱ्यांचेर मात पडटाय. देखून जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो, तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो, तशे तुमी जाय सर बरी. म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो करो, म्हजो जेजू म्हजो तारो, म्हजो जेजू म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो खरो, म्हजो जेजू म्हजो तारो, म्हजो जेजू म्हजो हिरो, म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो खरो, म्हजो जेजू तारो, म्हजो जेजू डान्स हिरो. अर्थ आसा त्या दाळा. कित्याक हांव जेजूच्या मोगा खातीर वत्याक, जेजूच्या मोगा खातीर म्हाका साव कालतो करता, म्हाका साव समर्पिता, म्हाका साव हय नातल्यार उणें हेरांक मेळ्ळ्यार संतोश पावता. जेजूच्या मोगा खातीर साबारपटी म्हाका मेळनातलें उणें ताका मेळ्ळें न्ही, ताजो संतोश पळोवन म्हजो आत्मीक संतोश चडाचे.
ताका कुडिसो संतोष मेळ्ळो न्ही बुकेल्ल्याक कुडिसो संतोष मेळ्ळो पूण दिल्ल्याक आत्मीक संतोष मेळ्ळो. आतां दुसऱ्या वाचपान आमी योग्य आयकतले पळया. देखून जसो तुमचो बाप दयाळ दयाळ तसे तुम्ही दयाळ जया. दयाळ जया हेरांची जडती करी नाका. का जायते बडी सांगला हांगासर देवाचे उतार हेरांची जडती करिना. देवाचे उतार आमची हर एकल्याची जडती करता. आनी जडती करता कोण देवाचे उतार दितलो की देवाचे उतार. देखून कसली कांतवणी नाका. देवाचे उतार आयकल्या उपरांत कसली कांतवणी कोणाक नाका म्हजी जडती केली ना. देवाचे उतार तुजी म्हजी आमची जडती करता. हे देवाचे उतार आमकां आयकूंक मेळ्ळें देखून इल्ली कांतवणी. ह्या उतराक हांव विरोध केला. ह्या उतरा प्रमाणे हांव जियोंक ना. ती कांतवणी आनी ती जाता जडती कोणी करची देवाच्या उतरान. देखून पेल्याची जडती नाका. हेरांचेर अपराधी म्हूण फैसल दिनाकात दिनाकात आनी तुमचेर अपराधी म्हूण फैसल जावचे ना. हेरांक बक्षिया आनी तुमकांय बक्षाने मेळटले. कित्याक हेरांक अपराधी म्हूण पैसा दिनाकात. रोमाकारान बरयल्या पत्रां 3:10 सांगता सगळी अपराधीच सगळी पातकेस सगळी सुकोवन पडल्यात. नितीवंत म्हणलो एकलोय ना म्हणटा देवाचे उतार. रोमन्स चॅप्टर 3:10. नितीवंत म्हणलोच ना. नितीवंत म्हणलोच ना. एकलोपणी ना. जाणटो जावन देवाक सोदतलो जावन एकलोय ना. सर्व मनीस देवातान पयस सरले आनी सुकून पडल्यात. आळे पळया देखून ते उतार कळल्या रंगा अपराधी म्हणून पैसल दिनाकात. ती आतां फाटी 37. हेरांचेर अपराधी म्हूण फैसल दिनाकात. कित्याक हांव अपराधी न्ही. तो सुखीदार म्हणटा हांव सुखीदार न्ही. तो पातकी म्हणटा हांव पातकी न्ही. सर मनीस कितें म्हणाले आमी आयकलें सुकोवन पडल्यात. सर मनीस देवातान पयस सरल्यात आनी पडल्यात. सुकोवन पडल्यात. देखून बरो आदरतलो कोणूच ना. बरो म्हणलो कोणूच ना. एकलोय ना म्हणटा. देखून हेरांची जडती करून कांय फायदो आमकां फायदो ना. पेल्याची जडती करनाका तुजी जडती जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव म्हणनाका देव तुजेर गुन्यांव म्हणचो ना. पेल्याची जडती करनाका तुजी जडती जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव म्हणनाका देव तुजेर गुन्यांव म्हणचो ना. जाकोबाच्या पत्रांत 2:13. जेम्स चॅप्टर 2:13. जाकोबाचें पत्र 2:13. कित्याक जाणे दया दाखोवंक ना ताचे दये विने नीत जाताली. दयाळाय दाखयलेल्यांनी नितीक बेजय म्हूण ना. देखून दया केदाळ आमी दाखयता. आमी अस्कत आमी पातकी आमी सुखीदार वय मू तेदाळ म्हाका दया दाखोवन हंकारी मनशां दया दाखोवन जाताय. परिजेव आनी सुंकाकार दोगी गेले मागोंक वय मू. परिजेव म्हणटा हांव ताजे बरी न्ही. हांव दान करता हांव उपास करता हांव दांतलो एक वांटो दिता वय मू. तसलो मनीस दया दाखयता. पूण कोण दया दाखयता. आमी पातकी तोय पातकी आमी सुकला तोय सुकला म्हणल्यार मात वय मू. सुकला जेजू सुकला हांव करेंस सुकला बरे आदारूंक हांव सुकला. सुकला जेजू सुकला हांव करेंस सुकला बरे आदारूंक हांव सुकला. माफ कर म्हाका माफ कर माफ कर म्हाका माफ. त्या दाडा दया दाखोवन सलाप जाता. आमी सुकला तुवें सुकला आमी सगळीं सुकल्या म्हणटाना दया दाखोवंक ना जाल्यार हांव बॉस तूं सकला बॉस जाता न्ही. हेरांक बक्षिया आनी तुमकांय बॉक्साने मेळटले. हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले. बरत्या मापान पळया न्ही आमी दिल्ल्यान आमकां उणें जायना बाबा. हांव तुमकां सांगता फाटल्या इतल्या वर्सांनी दिल्ल्यान कांयच उणें जावंक ना. आनी कोणाक दिल्ल्या कडेन आमी पाटी सारूंक घेना. इसारिना भियेनाकात. इसारच्या खातीर दिवं ना. ते दिताना हात उखलून दिला न्ही रीण म्हणून दिल्लें गी ना. दान म्हणून देखून दिया आनी तुमकांय दितले. कशें दितले. बरत्या मापान दितले. दामून दितले. हालोवन दितले. आनी बरोवन ओमतशें बरोवन ओमतोच्या मापान. आतां पळया न्ही हांगा सबार रितीनी पयलें कशें दितले. कशें दामून दिता कळ्ळें परत दितात. कळ्ळें दामून दितात. कळ्ळें दामतात तुमी. आनी कोणी फ्री दिल्यार दमतात आनी व्हरतात बरें कर.
दांबलेतलो चड सोमता न्ही खंयचो तो त्यो वस्तू मागीर थोड्यान तुमी हालयतात आनी की तांदूळ जावन आनी कितें ना वय मग थोड्यान बरोवन ओंपतात कितें तेल या दूद या मोव या वय मग पळय हर एक वस्तू तुमकां ह्या प्रमाणे पाटीन दितलो ज्या मापान तुम्ही मेजून दितात त्याच मापान तुमकां पाटी मेजून दितले. देखून ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमी घेता. आज जायते जाण दुबलीं कित्याक उरल्यांत वय देवाक दिवचे देवाक दिवना पेल्याक दिवचे पेल्याक दिवना तशें ते उरल्यांत त्या परिस्थितींत दिवन पळया. आज सबार जाण कितें कंजूस जाल्यात कंजूस म्हळ्यार स्वार्थी आमी म्हणटा न्ही की हेब्रां बरयल्या पत्रां 13:5 कितें म्हणटा हिब्रू चॅप्टर 13 वर्स 5 दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना जावं तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दोशी जावंक शिका. आशा म्हणल्यार सामको स्वार्थी करता. स्वार्थ म्हळ्यार आनी जायची आसल्यांक कितें एक सांगणी आसा न्ही जेवल्यांक आशा चड नाल्ल्यांक तर नाकात जेवी नाकात वय मग जेवल्ल्यांक केल्ल्यांक आशा चड नाल्ल्यांक तांचो अर्थ आसा गूण अर्थ वत्तू कितें तो दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना जावं तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दोशी जावंक शिका. पळय न्ही देखून आसलें आमी दोशी आनी हेरांक दितना आमी आनी की चड दोशी वय की न्ही कितल्या बरें मालगड्यान सांगलां एकल्यान जेवचें 10 जाणांनी जेवेत पूण 10 जाणांनी जेवचें एकल्या जेवंक आनी जेवल्यार कितें जाता दुसरें आसा अजीर्ण वाय गॅस आनी पुराय न्ही हें पॉयझन फूड पॉयझन सगळें जाता. देखून हातूंय तशेंच खाली जेवणान मात्र न्ही उरलें पुरे मी आरोवन बकोन पुराय रास कन दवरलें पुराय तशेंच एक दीस कितें जाता बॉम्ब फुटल्या बरी फुटता. देखून सात आयच्या दुसऱ्या वचपांत ऐका कोरिंथीकांक पहिल्या पत्रांत 15 आनी ओळ 40 आनी 5 तावन 40 आनी 9 पर्यंत. आतां हांगा आदाम आसा जेजू आसा प्राकृतीक आसा आत्मीक आसा संवसाराचें आसा सर्गीचें आसा सारकें ऐका. आमी केन्ना संवसाराचें जाता तेन्ना संवसाराचेंच आमच्या फाटल्यान येता. केन्ना आमी सर्गीचें जाता तेन्ना आमकां संवसाराच्या सर वस्तूंक त्याग करून तांतू आमी मेतेर जायना. ऐका पवित्र पुस्तक म्हणटा पयलो मनीस आदाम एक जिवी जालो. आदाम एक जिवी पूण जेजू पूण निमाणो आदाम जिवीत दिता तो आत्मो जालो. जेजू जिवीत जावन आसा आदाम केवल एक जिवी जावन आसा एक प्राणी जावन आसा एक रस्न जावन आसा. तरी आदामक तुवें मुखार दवरची की जेजूक मुखार दवरचे आपल्या सारक्या पायेच्या मनशाक देवान रचलो दोणीची माती काडून मनशाक ताणें केलो ताच्या नाकाच्या फोडांनी जिवाश्वास फुंकलो मनीसांतांनी जाय की जीव प्राणी आदाम जिवी मनीस आतां जीव प्राणी पूण जीव आसा तुजे थंय जीव आसा म्हजे थंय जिवीत ना आमचे थंय जीव आसा म्हजे थंय जीव आसा तुजे थंय पूण जिवीत ना. जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सोडका दिवंक जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां. आदाम एक जिवी जेजू जावन आसा जिवीत आनी कितें तरी पूण हें चिंतून पळया आत्मीक कूड पयली न्ही. देखून हें चिंतून पळया संवसाराक येताना आत्मीक कूड पयलें येवंक ना प्राकृतीक कूड पयलीच जाली. प्राकृतीक कूड पयलीच जाल्ली आनी ती कूड काण घेवन आमी निमाणो श्वास पर्यंत जियेता. प्राकृतीक म्हळ्यार मेटेरियल हे सृश्टेक ह्या संवसाराक संबंद जाल्ले हो संवसारांनी मागीर फाटी येता सर जोहांचें पयलें पत्र 2:15 ते 17 1 John chapter 2 verse 15 to 17 कितें म्हणटा जोहांचें पयलें पत्र 2:15 ते 17 ह्या संवसाराक आनी तांतू आसलेल्या वस्तूंक तुमी बोला नाका. देखून ह्या प्राकृतीक संगतीक बोला नाकात भाव भयणीनो. कित्याक बोला नाकात जो कोण संवसाराचो मोग करता कोण ह्या संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. पळया न्ही
देखून संवसाराच्या वस्तूंचो जावन दी कानाचो जावन दी जेवणाचो जावन दी न्हेसनाचो जावन दी खंयच्याय वटपणाचो जावन दी या ग्रेसकायचो जावन दी खंयच्याचो जावन दी मोग करता तो बापाचो मोग ताचे थंय ना म्हणटा तो प्राकृतीक मेटेरियलिस्टीक जावन जियेता मनीस आज मनीस कितलो मेटेरियलिस्टीक जाला प्राकृतीक जाला संवसारी जाला जुवांच्या वांजेलांत वचून सोवळ 60 आनी 3 जॉन 6:63 ते बरयलां जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान कानान जेवणान न्ही ऐका जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान जॉन 6:63 मनीस खंयचे की उपकार मनीस मागीर प्राकृतीक कूड तुजी संवसारी कूड खाणांनी बऱ्या बऱ्या पकवानांनी खावन जेवन वाडयल्ली वागयल्ली वडकेल्ली रूंद केल्ली मोठी केल्ली ह्या रूंद कितें म्हणटात वडकेल्ली सगळी तुजी कूड ही प्राकृतीक ती उराना देखून मनशाची कूड खंयच्याक उपकारना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची देखून आत्मीक जिवीत जोडलेल्या शिवाय तुमकां ह्या संवसारांत प्राकृतीक जिवीतच ना म्हळ्यार खाली कोळसो म्हणल्यार बरें आतां खाली कोळसो आनी बरलो कोळसो फरक आसा की ना आतां प्राकृतीक जिणी म्हळ्यार खाली कोळसो तातूंत कांय ना आत्मीक जिणी म्हळ्यार कोळसो आसा खाली न्ही त्या कोळशांत उदक आसा म्हळ्यार जिविताची जर आसा या अमृत आसा या जिवीत आसा समजून घे देखून तो जीव आसा हांगा वस्ते वेळा हांवें इल्लेशें कोणा सांगचें तुमी जीव कान घेवन आयल्यात पूण जिवीत तुमचें थंय ना पूण हांगा 5 दीस जमतना तुमच्या कुडींत जीव मात्र न्ही जिवीत जोडून तुमी येतात वय मू अर्थ देखून प्राकृतीक रितीन संवसारी मनशा बरी जियेल्यार आमी काली पोकोळू आमी आदांक घट्टतन रावला न्ही आत्मीक कूड दिवच्या आत्मीक कूड जावन आयिल्ल्या जेजूक देखून सांग कितें म्हणटा मुखार ऐका पयलो मनीस भुमीचो धरणीच्या धुळीचो केल्लो मातयेचो पयलो मनीस म्हळ्यार आदांव कशें रचलें ताका उत्पत्ती ग्रंथा 2:7 बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 2:7 पहिल्या मनशाक आदावाक कसो रचलो ऐका जेनेसीस चॅप्टर 2:7 सर्वेस्परा देवान धरणीच्या मातयेचो मनशाक केलो धरणीच्या मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जीव प्राणी जालो आनी कितलें सत पळया पयलो मनीस मातयेतावन आयिल्लो मातयेतावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय खाली सतांनी आयिल्लो तो खाली सपाटी वेतलोय खाली सतांनी आयिल्लो तो खाली पयलो मनीस आदाव मातयेतावन आयिल्लो पूण जेजू दुसरो मनीस सर्गींत आयिल्लो जुवान संवसारांत वचो 3:13 जॉन चॅप्टर 3:13 सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो मनशा पोतू शिवाय सर्गाक सोडून गेल्लो कोणूच ना जेजू मातयेतावन उपजाल्लो न्ही भाव भयणीनो ऐका सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो मनशा पोत शिवाय एर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना कोणी सर्गी सोडून गेलो आदाव मातयेचो जेजू सर्गीचो ह्या जुवांच्या वांजेलांत वचोर 1:13 जॉन चॅप्टर 1:13 ती उपजाल्ली रक्ता मासा वरवीं न्ही मनशांच्या सैमा वरवीं न्ही या दादल्या स्त्रीच्या आशे वरवीं न्ही ती आत्मीक कूड केदाळा तुजी म्हजी आमची ऐका ती जल्मली नाही रक्ता मसा वरवीं आत्मीक कूड म्हळ्यार ही सर्गींत हांव जल्म म्हळ्यार ओ क्रिस्ता तुजो एकवट म्हळ्यार अशें कितें न्ही वा कुडीची सैमीक ओडणे वरवीं कशें परतून वाच ती जल्मली नाही रक्ता मसा वरवीं रक्ता मासाच्या ओडणे वरवीं ती जल्मोंक नात वा कुडीचे सैमीक ओडणे कुडीच्या वरवीं दादल्या स्त्रीच्या सैमीक ओडणे वरवीं ती जल्मोंक नात वा मनशाचे खुशे वरवीं ह्यात आनी खुशी वेली देखून ती जल्मोंक नात बगार देवा वरवीं ही ओ जल्म आत्मीक जल्म पवित्रात्मा तुझ्या ते येवन आत्मीक कूड तूं स्विकार करतना या आत्मीक जिवीत तुका लाभतना ती उपजाल्ली या जल्माल्ली देवा वरवीं त्या दाळा आमी जाता देवाची भुरगीं देखून आज मनीस आज कुडींतच आसा कुडींत संवसारी जावन आसा आनी कितलो काळपण देखून ना संतोश ना उल्हास ना शांती ना समाधान ना मोग ना मैपास आमकां आयको मेळटलें मागीर पयल्या वचपांत तसलो मनीस सावला बरी पूण सर्गीचो मनीस पवित्रात्मा बरलो दाविदा बरी फरक कळटा सावल परीकपणाचो बोगनाकान येवन जियेता ना बॉक्सानाचे स्पिरीत घेवन जियेता पूण दावीद पवित्रात्म्यान बरयल्लो सर्गीच्या त्या पवित्रात्म्या सक्त्यान करप्यान जियेता
बेगीन काय मेळटलें हे भुमीची जावन आसलेली धरणीचे धुळीसो केल्ल्या मनशा बरी. कोण भूमीक आशेतात संवसाराक आशिल्लीं कोण जावन आसात धरणीचे धुळीसो केल्ल्या मनशा मनशा बरी. बरी. सर्गीची जावन आसलेली सर्गार्थावन आयिल्ल्या मनशा बरी. तरी आमी भुमीची की सर्गींची. कोरिंथीयांना पहिल्या पत्रां 3:23 1 Corinthians chapter 3 verse 23 आमी क्रिस्ताची क्रिस्त देवासो देखून आमी सर्गींची नाही या संसाराची. ऐका पूण तुम्ही क्रिस्ताची आणि ख्रिस्त देवासो देखून क्रिस्त देवासो जाल्यार आमी भुंयची की सर्गींची. आमी क्रिस्ताची जाल्यार क्रिस्त सर्गीचो वयमू तरी आमी खंयची आमी सर्गींची. आमी संसाराची नाही. संसाराची काल तुजी बायली कूड मात्र तुजी कूड मात्र संसाराची पूण कुडींतल्यान जिवीत जीव आत्मो आनी कितें तें सगळें सर्गींत हांव आयिल्लें तुवें आपण आयलां तर तें खंयचें सर्गींचें सर्गाक वेतालें आनी संसाराचें खंय वेतालें भुमीक वेतालें. आनी माने जसे भुमीतावन केल्ल्या मनशाचे सारखे आमकां आसा तशें सर्गीतावन आयिल्ल्याचेय सारखे आमकां आसतलें. एकच सारकें घेवन जिये नाकात म्हणून. हांगा ताळण्या विशयांत हांव सांगतना 3 ताळण्यो तुमकां विवर्स येता. पयली ताळणी कुडीक संबंद जाल्ली, दुसरी ताळणी जिवाक संबंद जाल्ली, तिसरी ताळणी आत्मो नाश करची ताळणी वयमू. हांगा पळयात सारकें सांगतात देखून निमाणी वळ कितें म्हणटा आमी भुमीची आनी तशेंच जसे भुमीतावन केल्ल्या मनशाचे सारखे आमकां आसा ते कुडीचें सारकें. भुमीतावन केल्ल्या मनशाचें सारकें कितें आसा आमच्या कुडीचें सारकें. आमी मनीस आमची कूड कितें सांगता तूं मनीस दादलो मनीस तूं मनीस एक बायल मनीस. ओके पूण तशें सर्गीतावन आयिल्लें तें सारखें आमकां आसतलें. तें भितर बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें सारकें. देखून ह्या अवस्थेर वेळार हांवें उक्त्यान सांगलां बागेवन कोटा मुनय जेजू मरी झुजे तांकां कितें आसा तांच्या कुडींत प्राकृतीक भुमीचें सारकें आसा वय म्हूण तेका न्ही आसा की ना. पूण आमचें निजायके बागेवंत कुटाम कितें बापा सवें पुता सवें पवित्र आत्म्या सवें आमी एकवटचे. कित्याक बाप पूत आनी पवित्र तेगी बागेवंत वय की न्ही पवित्र वय की न्ही परिशुद्ध वय की न्ही. कन्नडांत म्हणटात न्ही परिशुद्धरू परिशुद्धरू परिशुद्धरू. कोंकणीन म्हणटात पवित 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 दाळबारांचो सरस्पर देव तें कुटाम पवित्र. खंय सरी पवित्र पुस्तकांत बरोवना जुजे पवित्र मोरी पवित्र म्हणून बरयलां. जेजूनी म्हणा हांव पवित्र म्हणून ताणें सांगूं ना म्हाका कितें बरो मेस्त्री म्हणटाय म्हणालो तो वय मू. पूण ताणें अशें सांगलां जसो तुमचो सर्गीचो बाप पवित्र तुमी जाया. पळया न्ही साबार जाणांक बगेवन कुटुंबाचें नव्यान करतल्यांक काल म्हणटात थोड्यांक आसा न्ही साबार जाणांक कळीत ना. निजाय की बगेवन कुटुंब जावन बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जेये बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान. तें पवित्रपण हाका म्हणटात कलिकूड आत्मीक कूड. निमाणी वळती परतन वास. जसे भुमीतावन केल्ल्या मनशाचे सारखे आमकां आसा भुमीतावन केल्ल्यांक मनशाचें सारकें आमचें तें आसा तशें सर्गीतावन आयिल्ल्याचेय सारखें आमकां आसतलें आसोंक जाय. तें सारकें तुजें तें आसा गी म्हणून. देखून तो त्या कांतारांत सांगलां देवान आमकां रचला ताच्या सारक्यास ताणें आमकां विणला कुडींत आमच्या भरला श्वास जिवा संसाराक हाडला गुरत्व मोग. देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यास ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपास कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवास संसाराक हाडला. म्हाका ही सदां उगडापीन जालें एका तूं पवित्र पुस्तकाच्या त्या उतरा वरवीं देवान मनशाक ताच्या सारक्यासो आनी सुरपासो जावन रचलो म्हणून वय मू. मातयेचो जावन रचलो तें दुसरें तें सारकें न्ही. तुजी म्हजी आमची कूड देवाचें सारकें तुजी म्हजी आमची तकली दोळे कान जीब आमचे हात पाय देवाचें सारकें. भितरलें सर्गीतावन आयिल्लें व्यक्तित्व तुजें तें आसा तर तें देवाचें सारकें. फिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत 2:6 फिलिपियन chapter 2:6. सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो लब्धन रावलो ना. कूड मनशाची पूण भितर सैम देवाची. हें गरजेचें. जेजूची कूड
मनशाचे पूण ताजे भितरलें सैम व्यक्तित्व सर्गींचे बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या संपूर्ण कायाचे त्या विशयी जायते हांवें गुणायन सांगलां देखून आतां हें आसा तर दावीद आतां खंयचे सारकें आसलें कुडींत ताका कूड आसली सावलाकी कूड आसली वय मू सावलाच्या कुडींत आमी वाचता 1 Samuel chapter 16 verse 14 खोटो आत्मो अशुद्ध आत्मो देव सार बिडार करनासलो ऐका साऊल कितें करता सर्वेस्पराचो आत्मो 1 Samuel chapter 16 verse 14 सर्वेस्पराचो आत्मो सावलाक सोडून गेलो आनी सर्वेस्परान धाडलेलो एक दुष्ट आत्मो सावला तें आसलो अशुद्ध आत्मो ताजे तें आसलो खोटो आत्मो ताजे तें आसलो संवसाराक संबंध जालो आत्मो ताजे थंय आसलो ताका आनी ताज्या दुतांक खंय शेवटिलें कोण तो देवसार वयमू नश्ट वयमू दुष्ट वयमू सैतान वयमू आतां सावला थंय आसलो आत्मो कोण कोण पळय आनी सैतान तुजें तें आसा जाल्यार तुका कितें करता संवसारा सत्त करता पूण दावीद थंय कोण आसलो 13वी वळ 1 Samuel chapter 16 verse 13 सामुएलान तेलाचें शिंग घेतलें आनी ताका ताच्या भावा मदें मागलो आनी त्या दिसा सर्वेस्पराचो आत्मो दाविदाचेर देवलो दाविदा थंय कोण आसा आत्मो सर्वेस्पराचो आत्मो म्हणजे सर्गीचें व्यक्तित्व पळय आनी दाविदा थंय सर्गीचें व्यक्तित्व आनी सावला थंय संवसारी मनशाचें व्यक्तित्व देखून थंयसर आयच्या पयल्या वचपांत आमी वाचता कितें पयल्या सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत अवस्वर 20 आनी 6 आनी वळ सगळें वाचूंक आतां वेळ ना वयर कितें बरयलां दावीद परतून सावलाचो जीव वांचयता साऊल दुष्ट आत्म्यान बरलोलो साऊल दाविदाच्या पाटेक लागला दुसरी वळ वाच देखून साऊल उठलो आणि इस्रायलाच्या 3000 विंचून काडलेल्या एका दाविदाक सोदून काण जीवशी मारूंक राय पदवेदार राय संवसारी राय 3000 विंचून काडलेल्या मनशा सवे झीपाच्या अरण्यांत दाविदाक सोदूंक भायर सरलो कितें पळयता तुमी सावला तें राग वयमू द्वेष क्रोध हगे फारीकपण वयमू वय की न्ही स्पश्ट पळय न्ही तो फारीकपण घेवंक येता आनी ताजें कारण कितें म्हण व्हडलो भाव स्टॅनी बरें सांगलां कित्याक सावलान नाश केले 1000 दाविदान नाश केले 10000 म्हणून सक्कोड नासतना ताका काले म्हणटात ताजी होगली कुसारतना सावलाक आयकूंक देखून तांकां सावल अशें येता 3000 विंचून काडलेल्या सैनिकांक घेवन दाविदाक सोदून येता सावलान रस्त्या देगेर आसलेल्या जेशी मना मुखल्या हकिला दोंगरार तंबू मारलो होय सोदून येता तेन्ना पुरो जाता न्ही येतात की ना वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार थंयसर जेजू रुपांतर जालो वेळो घालो कुपान थंयसर जेजू रुपांतर जालो वेळो घालो कुपान वय मग ताजे उपरांत थंय पुराय सोलोन वयर वेताना हे चकल्यात गिना वो कितें म्हणटा पेद्रू आमी हांगासर रावया 3 तंबू मारया वय मू हांगाय सावलान हे 3000 ताका सोदून गेल्यात सोदून पुरो जाला आनी देखून थंयच तंबू मारतात आनी ताका कितें जाता सावल आपणाची पाट धरून अरण्याक आयला म्हूण आयकताच दाविदान गुप्ताचार्यांक धाडलें आनी सावल करेन्स आयला म्हूण ताका कळीत जालें दाविदाक कळटा म्हजी पाट धरून आयला म्हाका सोदून आयला म्हाका नाश करूंक आयला म्हूण ताकाय कळ्ळें दावीद भायर सरलो आनी सावलान तंबू मारलेल्या जाग्याक आयलो पळय न्ही ताका खबर मेळटा ना तो ताका सोदून येता खंय सोदून आसा आनी ताकाच कळटा साऊल आनी ताच्या सैनिकांनी तंबू मारला साऊल आपल्या सेनापती सवे म्हणजे नेराच्या पुता अबनेरा सवे न्हिदून आसलेलो जागो न्हिदोन आसात सोदून पुरो जाला आनी न्हिदोन आसा तो मात्र की सैनिकी न्हिदोन आसात आनीक बऱ्या कितें म्हणटा वेळार दावीद आनी ताचो सांगाती एकलो येता पळय आयका जागो दाविदान पळयलो सावल शिबिरा भितर न्हिदोन आसलो ताचे सैन्य ताचे भोंवतणी तंबू मारून आसले तंबू मारून ते न्हिदोन आसले दाविदान इत्तीत अहिमेला कडे आनी जेरोयेच्या पुता जहोबाच्या भावा अभिशाय कडे विचारले म्हजे सवे शिबिरान सावलाशी कोण येता एकल्याक मात्र व्हरता तो दावीद आनी 3000 जाणांक पेला एकल्याक मारूंक 3000 पूण वो खंय आसा कितें करना आसा पळोवंक दावीद केवल एकल्याक कोणाक अभिशायन जाप दिली तुजे सवे हांव येता दावीद आनी अभिशाय रातच्या वेळार सावलाच्या सैन्याशी गेले
आणि साऊल शिबिरान न्हिदून आसलेलो ताणे पळयलो. सावल न्हिदोन आसा, शिबिरान न्हिदोन आसा. कोण अभिषय पळयता, दाविदी पळयता. ताचो बालो ताचे तकले लागीं धरणीक आणि सावलान ताजो बालो तेंच न्हिदल्या कडेन तकले कडेन धरणीक मारून दवरला. आणि अब्नेर आणि सैनिक ताचे भोंवतणी न्हिदून आसले. आणि ताजो अंगरक्षक म्हणल्यार बरी आपनेर आणि ताचे सैनिक ताचे भोंवतणी तेय न्हिदोन आसात. अभिषायन दाविदाक म्हळे, आज सर्वेस्परान तुझ्या दुस्मानाक तुझ्या हातांत घाला. पळया न्ही, दावीद म्हणना. दाविदा सांगता गेलो, अभिषय म्हणटा तुझ्या दुस्मानाक तुझ्या हातान घाला. तो न्हिदोन आसा, ताजे सैनिकी रक्षक अंगरक्षकी न्हिदोन आसात. तेदा हांव कितें करूंक वेता? हांव ताका आतां बल्याच्या एकच मारान धरणीक किळयता. पळया न्ही, अभिषय म्हणटा मेळ्ळो, अवकाश मेळ्ळो. एकाच बाल्यान ताका धरणीक काय करता, किळयता. खेळायता. हांवें ताका 2 फावटी मारची गरज पडची ना. पूण दाविदान अभिषायक म्हळें, ताका मारी नाका. ना, पळया दाविदा तें कोण आसा? सरस्पर पवित्र, ताका वायट करून दिता गी. साऊल ताजो दुस्मान जाल्यार दुस्मान म्हूण चिंतून ताका नाश करूंक सोडटा गी. दावीद कितें म्हणटा मुखार ऐका. कित्याक सर्वेस्पराच्या अभिषिक्ताचेर हात उबारतल्यांक केस्त मेळनासतना वसात. आयकलें वडोली कोणीक मागलें. सरस्पराच्या अभिषिक्तांचेर, सरस्परान विंचून काडलेल्यांचेर कोणेय हात उबारल्यार या कोणेय तांचे विरोध कितें वायट केल्यार सर्वेस्पर वगो रावात गी म्हणून. देखून हांवें तुमकां सांगलां हाज्या पयलें, सरस्पराच्या सेवकांनी कोणेय कांय करची गरज, एक खाडी शिरली ती दवरची गरज. कित्याक? कीर्तन 91 ओळ 8 कितें म्हणटा? कीर्तन 91 ओळ 8, नश्ट्यांक तुका नश्ट केल्ल्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हणून खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी तुज्याच पळयतलो. दोळ्यांनी तू पळयतलो म्हणून देवाचे उतार सांगता. देखून तू शांत राव. निर्गमनाच्या बुकांत आवस्वर 14 13 आणि 14, बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 13-14. कितें करचें? आज सरस्प कितें करतलो म्हण तुमी पळया म्हणटा देवाचे उतार. मैजेन जाप दिली, भियेनाकात, भियेनाकात, थीर रावा. आणि सर्वेस्पर आज तुमकां सोडोवच्या खातीर, तुका दुस्मानाच्या हातांतलो सोडोवच्या खातीर कितें करतलो म्हण तुमी देखतल्यात. तुमीच देखतल्यात. सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो. तुमी शांत रावा. देखून खऱ्या सेवकांनी, खऱ्या भक्तांनी जेजूक वळखल्या, या देवाक वळखल्याक देवाच्या भुरग्यांनी शांत रावासे. कित्याक सरस्पर तुमच्या पक्षीन झुजतलो आनी तुमकां जैत मेळटले. आज आमी कांय करची गरजच ना. देखून फारीकपण घेवचें म्हाका सोडा म्हणा न्ही. आमी वचता रोमाकारां म्हणल्या पत्र नांव 12 वळ 18 आनी 19. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 18 to 21 वाच. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 18 to 21. साध्य जाल्यार तुमकां तांगता ते परी समेस्त लागीं समाधानान जियेया. समेस्त लागीं समाधानान जियेया. म्हज्या मोगाच्यानो तुमी बिलकुल फारीकपण घेवचे न्ही. बिलकुल फारीकपण घेवचें न्ही. ते देवाच्या क्रोधाक सोडा. देवाच्या क्रोधाक सोडा. फारीकपण घेवचे म्हाका सोडा. देखून देवाचे मनीस फारीकपण घेनात. सोम्याचे खरे सेवाक फारीकपण घेनात. पळयता तुका सोडटा गे तुका ना. कीर्तन 105 वळ 15 कितें म्हणटा? साम 105 वर्स 15. कोणी सरस्वतीच्या अभिषिक्ताक काय वायट करीत जाल्यार या हात उबारीत जाल्यार कितें जाता म्हणल्यार तें सांगता. कीर्तन 105 वळ 1. म्हणून म्हज्या अभिषिक्तांक हात लायनाकात, म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करिनाकात. पळया न्ही, म्हज्या अभिषिक्ताच्या रंगा दावीद तेंच करता. 2 वळ वास. हात उबरोंक दिना, ताजो नाश करून दिना. दाविदान फुडें वळोन म्हळें, जिव्या सर्वेस्पराचो सोपोत. सर्वेस्परस ताका मारतलो. पळया न्ही, सरस्परस ताका मारतलो वा ताणे मोर्सो दीस पळया कसले एक हिंदीलान काय म्हणटात चॉयस. एक सरस्पर ताका मारतलो या ताणे मोर्सो दीस येतलो. खंडीत ताजो मोर्सो नासो दीस येतलो. वा तो झुजाक वेतलो. तो झुजाक वेतलो आनी थंय मरतलो. आनी तसो नाश जातलो. या पिड्यान पडून थंय मरतलो. सर्वेस्पराच्या अभिषिक्ताचेर हात उबारोंक सर्वेस्पर म्हाका निर्मिना जाव. म्हाका निर्मिना जाव. पवित्र आत्म्यान भरल्लो दावीद सावलाक बक्षिता. पूण दुश्ट आत्मो, नश्ट आत्मो, अशुद्ध आत्मा आशिल्लो सावल दाविदाच्या पाठीक लागला ताका नाश करूंक. देखून उपरांत सर्वेस्पर पूण आतां ताचे तकले लागीं आसलेलो बलो आनी उदकाचो कळसो घे आनी आमी वचोया. पळया एक धाकल्या खातीर रुजवाते खातीर
आपणाक एक चान्स आसलो अवकाश आसलो तुका नाश करचो तुका जिवशी मारचो अवकाश आसलो तो ती रुजवात दाखोवच्या खातीर मात्र वो कितें करता दावीद ताज्या तकले लागीं आसलो भालो आनी कोळसो उदकाचो कोळसो ते काण व्हरतात आनी उपरांत तो दाखोवन म्हणटा न्ही तो दाविदान सावलाचे तकले लागीं आसलेलो बालो आनी उदकाचो कळसो घेतलो आनी ते तेंचे गेले कोणेच हें पळयलें ना वा कोणाकच हें कळीत जालें ना वा कोणूच जागो जालो ना कित्याक ते न्हिदून आसले सर्वेस्परान धाडिल्ली गाढ न्हीद तांचेर आयिल्ली वळख न्हीद कोणें धाडिल्ली पेद्रू आनी लासी ते जैलांत आसतना त्या बंदीखान्यांत आसतना त्या बंदीवानाच्या हाका न्हीद कोणें धाडिल्ली आज आमकां हें पळय फात्यो कशें जाता न्ही आज देखून तुज्या दुस्मानाक न्हिदेंत घालता या तुज्या दुस्मानाक तो खंयच्या आडवाटेक कशें हांगा सावलाक जालें तशेंच आनी उपरांत निमाणे वास 17व्या वळींत तावन जे ना तो बालो दाखयता कोळसो दाखयता आनी ताका उलो मारता आनी ते दाळा ओ सावलाक कळटा कितें कळटा सावलाक दाविदाच्या ताळ्याची वळख मेळ्ळी आनी ताणें म्हणलें म्हज्या पुता दाविदा ओ तुजो ताळो दाविदान जाप दिलें वयर राया म्हज्या धन्या ताणें फुडें वळोवन म्हणलें म्हजो धनी आपल्या सेवकाची पाट धरून कितें वायट केलां दाविदान कितें वायट केलां सावलाक देखून तो म्हणटा म्हज्या धनयान तुज्या सेवकाची पाट धरून कित्याक घेता कितें वेता आमी कितें केलां वळ्यांनी वाजबी रियालिटी हांवें कितें केलां कितें वायट केलां आतां दया करून म्हजो धनी आपल्या सेवकाच्या उतरांक खाण दिवं वय लोकांच्या उतरांक खाण दिवन आज वो सावल दाविदा पाटी आसा मागीर मुखली वर्ड सांगता लोकांच्या उतराक कान दिनाका सोरस्पराच्या उतराक कान दी आनी मान दी आनी बरें जिवीत जिवंक वाटूक ती जाता देखून आज भाव भयणीनो दाविदाक एक अवकाश आसलो पूण दावीद परिकपण घेवंक वचना दावीद बदला कितें करता पळय गे अवकाश आसल्यार तुका जिवशी मारूंक म्हाका साथ आसल्यार हांव करिना म्हणून ताजें बरें पोंतो दाखयता देखून आज त्याच बऱ्या देवाची बरी भुरगीं आमी जावन आसा तर देवाचें उतार आमी खरेंच पाळटा ह्या मानून घेता तर आज तुका आनी म्हाका आमकां बरें करूंक तशें केलां वायटाचेर जैत वायटा वरवीं जरूंक जायना ती एक वळ वास रोमाकारां पयल्या पत्रां 12 आनी वळ 21 रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 21 वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाका वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाकात बगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर काळोखा वरवीं काळोख नाश करूंक जायना काळोखाक नाश करचें जाल्यार कितें जायची रागा वरवीं नाश करूंक जायना बदला कितें जायची सताक फोटी वरवीं नाश करूंक जाताय आतां फोटीन नाश करूंक जाताय फोटीक नाश करचें जाल्यार देखून देव जावन आसा सत देव जावन आसा उजवाड देव जावन आसा जिवीत देखून सर्गात हांव देवून आयलो जेजूक आमी आपणायता तर संवसाराक संबंद जाल्ले आमी पळय कितें म्हणटात सेकेंड हँड या सेकेंड रेट ताका आमी चड महत्व दिना ह्या जिविताक आमी महत्व दिता जाल्यार तेंच जिवीत जोडून तेंच जिवीत आमी व्हरूंक आसा आनी त्याच जिवितांत आमी जिवंक आसा सर्गीच्या राजांत देखून तेंच आसणीक जिवीत जोडचे खातीर जेजूचें व्यक्तित्व तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें वाडोवन दी आनी सोडोवन दी हीच कृपा देव तुका म्हाका आमकां सर्वांक दिवं दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन मोग सोकोरो खुशी तुजी पाडो मोग सोकोरो खुशी तुजी पाडो पाटलाव तुजो करू आयला बापा पाटलाव तुजो करू आयला बापा स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तूं स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तूं म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलेंच जावं म्हण तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे निखले पयच्या बेच्या दावाक सर्विस्पोर मानून घेवं सर्गींच्या मोगळा बापा आमचें तें तुज्या भुरग्यांत तें सर्गींचें व्यक्तित्व जें कितें तुज्या पुता तें आसलें तें व्यक्तित्व तूं आसा कर आनी त्या वरीन सर्गींच्या वस्तूंचेर आमचें गमन दवरून त्या सर्गींच्या ग्रेस्कायक आमी आपणावक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक उभारता सर्वेस्परा
सगळ्याक आमच्या देवाक दिन वासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदुत्र सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सुमेज घेयात आनी खयात. म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेज घेयात आनी आतले पियात. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सशणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेज मनशां पसत ते वारोवतले. तुमी म्हज्या उगडासा करा. बावडता सुगट परगटुया. जेजू मेलो. जेजू जिवंत जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मोरना आसून ताच्या पुन्हा जिवंतपण आमी भक्तीपणी उडास करता. म्हजी सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पित. हांव तुज्या मुखार येवं तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केलें. देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सोतेला आमी सुमेज तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक्य प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता सुमे सोडवंदा मोळकले बावडता स्वयं आमचे बावट घट कर कर त्याच एक वाटान आमी जे कर आनी त्याच दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर. पुन्हा जिवंतपण असो बरोसो धरून कोण मेल्यान तर त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकुळूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां आमरी देवाची मे संगती भगवन धर्मता आनी सर काळी तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बाराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडोंद्रच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तुदांतल्यान पडोवन दिनाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मोरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले सर ताच्या मारेकार केसाच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशाल काय आनी तशेंच ल्हानवी काय तूं आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्त जेणे भरोशानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या आसा. तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दी आनी एक कोडान सांबाळ. तुजे तेराच वर्सां येताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसो. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां.
देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुझी कुड्यान रगत आम्ही सेवंक वेता ती आमच्या जट्ट्याने कॅस ताडीना जावं पण तुझ्या काकुतीन आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक बलेकेन वकात तें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ते या शेळयेच्या जीवनाक आपयलेली आम्ही सर्व सुभागी. सुम्या म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. जेजू म्हाका आयकता हांव उलो मारतना, जेजू म्हाका पळयता हांव न्हिदोन आसतना, जेजू म्हाका सांबाळटा हांव पयणार आसतना, जेजू म्हाका रलयता हांव हुस्क्यार बसतना, जेजू म्हाका आयकता हांव उलो मारतना, जेजू म्हाका पळयता हांव न्हिदोन आसतना, जेजू म्हाका सांबाळटा हांव पयणार आसतना, जेजू म्हाका रलयता हांव हुस्क्यार बसतना, जेजू म्हजे संगाता सदांच आसा, म्हजो जेजू म्हाका सदांच राखता, जेजू म्हजे संगाता सदांच आसा, म्हजो जेजू म्हाका सदांच राखता. हांव सडटाना वादवताना वादवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा. हांव सडटाना वादवताना वादवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा. प्रार्थुया. वर्तो संतोष आज आमकां सर्गीच्या राजाचे आमी वारसदार म्हणूक आनी सर्गींत हांव देवान आयिल्ल्या जेजू वरवीं आज आमकां ते सर्गींचें जिवीत तुवें जोड दिलां बापा. तेंच जिवीत आमी सदांच सांबाळूंक आनी ह्या संवसाराचो त्याग करून जें कितें प्राकृतीक आसा तें सांडून जें कितें आत्मीक आसा ताजो पोस करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सर्पोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकेच्या उंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर करूंक वेच्या कामांचेर तशें सांगा येवन देवाचे उतर आयकून जेजू वळखल्या सर आमच्या भावा भयण्यांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे वड उपकार